संवसार तुका सांडितरी हांव संगसो ना तुका हर मनीस तुका करी आणा तरी म्हाका सांडीत गिये गावोय नेणट्या बाळाक आपल्या सांडीत गिये गावोय नेणट्या बाळाक आपल्या हांव सांडीत तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना संवसार तुका सांडितरी हांव संगसो ना तुका हर मनीस तुका करीत आणा तरी आणत न्हय म्हाका हो संवसार तुका सांडितरी हांव संगसो ना तुका हर मनीस तुका करीत आणा तरी आणत न्हय म्हाका. एक मिनिट बसा. सांगता की देव बरो दीस दिवं. लागीं जावन तशें पयसान आयिल्ल्या सर भक्तिकांक हांगाच्या पुणशेताच्या रेक्टराच्या नांवांय ह्या फिरगज कुटुंबाच्या नांवांय सांगता की बरो स्वागत. तशेंच आज रितीर तुमकां पयस सुद्दां आयल्यात पोडटातून आयल्यात फादर रिचर्ड क्वाड्रोस तुमकां सर्वांक ताची वळख आसा तांकांय हार्दिक स्वागत. तशेंच आमकां आमची रितीर सगळ्या चारी कोनशांक संवसाराच्या चारी कोनशांक प्रसार जावच्या खातीर आमचे संगी आसात. डिवायन वर्ड चॅनलाचे आमचे श्रीमान विवियन आज सकाळीं पडत फेरार तावन जॉन डिसोजा प्रेज एंड वर्शिपा खातीर हांगा आसर आमचे संगी आसात तांकांय स्वागत. मुखार फादर रिचर्ड क्वाड्रोस. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगच्या भाव भयणीनो फादर चार्ल्सान आमकां बोवा पुरबायचो स्वागत मागला. आमी तांकां आभार मानता आनी तुमकां परत एक व्हरतो स्वागत आयच्या रेतीरच्या दिसाक. आज सांत आंतोनीची महापरब. त्या देखून जायती जाणां सांत आंतोनच्या परबेक अशी दिसी गेल्या सांग बरो आमचे खातीर मागताले. काल सुमार जाणां म्हळें फादर आमकां थंय वचोंक थंय वचोंक आमचे खातीर मागा आनी आमचे खातीर सांत आंतोनी विनंती करा. कित्याक सांत आंतोनीच्या वयशान आमकां जायते वर्ती भक्त आनी पातयणी आनी तसलो सांत देवान इगस मात एक दिला खातीर देवाक आर्गां दिता आसतना हो फ्रांसिस्कान सांत ताचें सरळपण आनी ताचे काळजाची नितळाय ताका प्रसिद्ध जाल्लो. आनी असल्या सांता सांगता आमी आसतना आमकां जायतें बरेंपण तो दितालो मागोवन धाडटालो. मात न्ही ताचे बरी जावच्याक आनी ताचे बरी आमची जिणी परिवर्तन करच्याक ताचे लागीं आमी विनंती करून मागया. आनी प्रत्येक तरा मोगाचे भावन आनी भयणीनो मानतोन ताच्या जिवितांत देवाच्या उतरा प्रकार आनी येवकारिस्ताच्या बोळांत जायते गटाय ताणें घेतली. पवित्र आत्म्याचें संचलन ताचे थंय जावन आसलें. कित्याक पवित्र आत्मा सांगल्या बरी त्या प्रमाणे तो मुखार वेतालो आपलें जिवन जियोंक. आनी अशें आसतना त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन व्हरत्या मापान देवान गेलें सर बरेंपण आमी वाखाणून आज देवाक आमी मान करूंक जाय. सगळीं आमी एक घडी भर उबे रावया. पवित्र आत्म्याची ससाय मागोवन घेवया. हरएकल्याच्या वयर कोण सकडी पयस आसूंक पुरो लागीं आसूंक पुरो ह्या रेतीर गायल्यान ह्या दुसऱ्या पूण शेतांक गेल्यान ताचे हरएकल्याचेर पवित्र आत्म्याचे परते प्रकाश परसळो दी. आनी त्या प्रमाणे सम आंतोनच्या वर्त्या मजतीन आनी तशेंच मरयेच्या कथावेन काळजाची परब ही आज आमी आचरण करता. अशें आसतना जायत्यो संभ्रमांत आमी एक जावच्या पवित्र आत्म्या आमचे थंय ये देव कार्यरूपी जा आनी आमकां तुज्या मोगान बोर.
Page number 137, 137. काळीस मुझे ताणेला तुका मोड मुझे आशेला तुका काळीस मोचे तानेला तुका मोग मोचे आशेला तुका के तू दुनिया के तू सुम्या के तू दुनिया ये तू सोम्या कवय म्हाका त्या सगीच्या सुखा आवय म्हाका त्या सगीच्या सुखा काळीस मुझे ताणेला तुका मोन मोचे आशेला तुका काळीस मुझे ताणेला तुका मोन मोचे आशेला तुका अरण्यां तुवे मानाका वयले कडपाकां तुवे उदक वाळयले अरण्यां तुवे मानाका वयले कडपाकां तुवे उदक वाळयले ताणबूक तांबयल्या सर्गेच्या आत्म्या तांबूक तांबयल्या सर्गेच्या आत्म्या दिबोळ मुझ्या बुकेल्या कळसा दिबोळ मोच्या बुकेल्या कळसा काळीस मुझे ताणेला तुका मोग मोचे आशेला तुका काळीस मोचे ताणेला तुका मोग मोचे आशेला तुका सिनाय पर्वतार देवण तूं आयलोय जळच्या बऱ्या ताव तूं लयलोय सिनाय पर्वतार देवण तूं आयलोय जळच्या बऱ्या ताव तूं लयलोय मोयचे लागीं उलयल्यात्म्या मोयचे लागीं उलयल्यात्म्या उतराण तुझ्या बरमुच्या मोडार उतरान तुझ्या बरमोच्या होना काळीस मोचे ताणेला तुका मोन मोचे आशेला तुका काळीस मोचे ताणेला तुका मोन मोचे आशेला तुका कोणतीन बोरलेल्यांक तुवें मुसयले पिडे आसलेल्यांक तुवें खून केले पिडे बोरलेल्यांक तुवें मुसयले पिडे आसलेल्यांक तुवें खून केले पयस कर मुची कंत बेसाराय पयस मोचे कर बेसाराय ती तूं म्हाका तुजी दिससाय ती तूं म्हाका तुजी दिससाय काळीस मोचे ताणेला तुका मोन मोचे आशेला तुका काळीस मोचे ताणेला तुका मोन मोचे
आशेला तुका येतून दुनिया येतून सौम्या येतून दुनिया येतून सौम्या आवय म्हाका त्या सगळींच्या सुखा आवय म्हाका त्या सगळीच्या सुखा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, जतो hallelujah, गाणी होगला. सम्या जतो वंदन तुका, महिमा तुका, प्रणाम तुका. उदीस तू आमका दिलाय सम्या. तुझ्यावरच्या बेसोने आमका हांगा लॉरिया का भुरग्या तो आपण ताच्या कोणीदाव तकलेदार वरच्या पर्या ताच्या पायाच्या तळव्यापर्यंत लॉरिया का शिरारी तुझ्या आम्हाला रगत देव सम्या पवित्र सगळं वाढून दे आणि सोडून दे त्याचं पवित्र करचे फळ आमच्या थंय रमय सम्या आणि सगळे बरे म्हण आमकां जावच्या सोमेच्या वरच्या आदारान सोमेच्या मगान चड आनी चड मापान जेजो दिले बरे म्हण आमी वाखाणया आणि त्यांचं वाढणं आयच्या दिसा दीस देव आमकां दवरलो सगळे अजाबाचे अजाब ह्या भुरग्या थंय सावली तांकां जाय जाल्यार बरेपण लाभून सगळे बरेपण हालेलुया हालेलुया आवय म्हाका त्या सगळींच्या सुखा आवय म्हाका त्या सगळींच्या सुखा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करया सोमेच्या आदीन आमचे सगळे जिवीत दिवया कालचे दीस आमी संभ्रामले परब जावन आसा जेच्या पवित्र काळजाची आणि आज मरियेच्या कथावीण काळजा आणि तशेंच आज आणि एक परत्या सांताची अजप सांत जायते काळीज नितळ दवरलो काळजाची नितळाय सांबाळलो देवा कडेन व्हरतो संबंद दवरलो देवा वयर होंदोनची येयलो तो सांत जावन आसा साम आंतोन आपल्या फ्रांसिस्कन मेळांत बोवा परबाय तरान आपले जिवीत ताणें सरळपणान तेच दुबळेकायेन निस्काळपणान आणि तेच विधेयपणांत ताणें तो जियेत आसतना देवाच्या वरत्या कुशेक तो काल जालो आज देवाची कुशी म्हाका कितें आसा ती देव तुका सांगून दिता देवाच्या कुशी प्रमाणे जावन म्हज्या कुशी प्रमाणे न्हय म्हज्या कुशी प्रमाणे जावंक देव आसचें ना कित्याक देवाचे वरती खुशी जावन आसा आमच्या बऱ्याक जें कितें ताच्या भुरग्यांक बरें म्हण ताका सगळ्यांक कळीत आसा मोगाचें न्हू सांग परत तडफडे आमी चिंताव आमी चिंतल्या बरी जावना ना देवाक कळीत आसा खंय वरस जाय तुका खंय हाडीत जाय कशें दवरी जाय कशें राखोवणारो जाय कशें पोसी जाय तें सगळें देवाक कळीत आसा तुका रोजच्या आदींच तुजें नांव ताच्या त्या वर्त्या मोतींत आसा ताच्या हातार ताणें कांत येयलां मातनी आसता तुका आनी म्हाका वर्त्या तरान ताणें सोबयलां ताच्या सुरपान आनी सारक्यान ताणें रचलां आनी त्या देखून आज आमी त्याच जेजूच्या वर्त्या मोगांत देवाक वर्तो मान करूंक ताची पदवी आनी महिमा गाजोवंक ह्या वर्त्या पूण शेतांत आसा मरयेचें पूण शेत जायत्या जाणांक बरेंपण केल्लें आज तुमी हांगा आयल्यात तुमकांय तें बरेंपण लाभतालें तुमच्या वर्त्या जिवितांत तस जेजू वर्त्या तरान कार्यरुपी जातलो आपल्या आवयन विचारलें खंयचेंच ना म्हणून आतलो तो जेजू आज ह्या पूण शेतान वा बरबाय तरान बरी भलायकी जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां आनी हर एकल्या कितें भलायकी तो आपली मोरी माय तिच्या पुता लागीं मागोवन दान दिता आनी तेच मोरयेच्या काळजा बरी जेजूच्या काळजा बरी आनी तशेंच साम आंतोनीच्या वर्त्या नितळाच्या काळजा बरी आमची काळजां करूंक आमी जेजू लागीं मागया देवाचें उतर आमकां अशें सांगता आमी तें आयकोवचें मार्काच्या वांजलांतलें उतर
शास्त्रामधलो एकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतालो त्या तारकाक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेशा भितर पयलो कंसो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेश हो, आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव. तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हाचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. मेस्त्री आतां वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन तसो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्या तो मोग करचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वकाणी तुका क्रिस्ता. बश्या मोगाच्या. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पहिल्यांदा म्हणल्यार बरी आज जायती जाणां साम आंतोनीच्या त्या पुंशेताक गेल्यान सांग बरो आनी थंय साम आंतोनीच्यो अजापाची अजापां हर एकल्याच्या जिवनांत जाता आसतना तो प्रेरीत आमकां केल्लो साम आंतोन खंयच्या तरान म्हणलें आयच्या शिकवणेंत आमी पळयतले. आनी ही शिकवण आमी आयकत आसतना मोगाचें न्हू सान आंतोनी विशयान थोडो उल्लेख हांव करतालो कित्याक ताची परब आज आनी ते तिनी संभ्रम वर्त्या तरान आमकां लागीं लागीं आयिल्ले जावन आसा. जेच्या पवित्र काळजाची, मरयेच्या कथावणी काळजाची आनी त्याच जेजूच्या वर्त्या मोगान बरयल्लो तो सांत आंतोन आपल्या नितळ काळजान जेजूचो कसो मोग करूंक शकलो म्हणलें आमी पळयतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 कशें आहात तुमी? सगळीं बरीं आसात? वय. आज खंडीत जावन हे परबेच्या दिसा तुमकां बरी परबी मागता आनी आमकां प्रत्येक तरान कापुजिनांक फ्रांसिस्कानांक भोव वर्ती परब कित्याक साम आंतोन एक फ्रांसिस्कान फ्राज जावन त्या फ्रांसिस्कानांक देखी बरी जिवांची येयलो आमचो व्हडलो भाव आमच्या मुखार देखी बरी जिवांची येवंक आमकां प्रेरण दिवन आसा. तर मगेचे न्हू आज साम आंतोन कसो नितळ काळजान उरलो, कसो तो नितळ काळीज सांबाळूंक शकलो म्हण आमी पळोवया. चड जावन मनीस चार टायपांनी चार मनीस आमकां आमची वाट सुकयतात म्हणटात. कसले ते मनीस? मनीस म्हळ्यार ते आमकां पळोवंक दिसनात पूण त्या मनशांक आमी लक्ती करता. तांकां आमी म्हणटा पयल्यान पयलें एवरीबडी नोबडी म्हळ्यार सगळीं पूण कोणीय ना. आनी दोग जाण समबडी एनीबडी. समबडी एनीबडी कोणीय जाता. समबडी असल्या पैकी. आनी हे चार जण केदाळे आमची वाट इल्ली सुकयतात. कित्याक म्हळ्यार कोणाय कितेंय जालें म्हणल्यार क्षण कांय एक्सिडेंट जालें कितें पडलें आनी म्हणल्यार क्षण वचून कोणी म्हणी ताका हेल्प करा म्हणटा आमी. डू समथींग. समबडी गो अँड डू समथींग. कित्याक तुका करूंक जायना तुवें करी येत न्ही. ताच्या बदलाक आमी म्हणटा वच धांव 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 वचून धांव. तुवें थंय तसाय तोय थंय तसा पूण आमी सांगता ताका तूं वचून कोणीय वचून करून दी. लेट समबडी डू इट म्हण आमी म्हणटा. आनी एकल्यान कोणेय एक बरें काम केलें आपुरबाय तरान तोयरांच्या कुमकेक पावलो आनी त्या दाळ आमी कितें म्हणटा कोणेय करी येता तें एनीबडी कॅन डू इट. ताणें घालें व्हडलें करचें. कोणेय करूंक जाता. एनीबडी कॅन डू इट. ती आमची प्रवृत्ती तशी आमी येवन काणें केला कोताय हे हर एकांती आमी इल्लें सुखारी मारूंक सूर केल्या. कोणेय करी येत तुवें करूं नाय न्ही.
कोणें करियत म्हणल्यार अशें तूं काय करियत असलें तुवें तें करूंक नाय आनी तुवें तें सारकें करूं ना म्हूण सांगल्यार कितें म्हणटा आमी तुवें तें सारकें करूं नाय तें सारकें जावना म्हूण सांगल्यार आमी कितें म्हणटा हर एकलो तशें करता तें बाताक तोय करता होय करता एवरीबडी डज इट सगळे करनासत त्या देखून हांवें कित्याक करून वचो पळया आमी एके तरान परतून सुकारी मारता सगळे करतात म्हणून हांवें तें करी जाय म्हण कांय गरज ना आज आमी म्हणटा सिंपल उदाहरण तुमकां दिता पटी मारतात हे सगळे पटी मारतात फादर खंयचो तो पटी मारनासलो मनीस आसा त्या देखून आमी पटी मारता एवरीबडी डज इट देरफॉर आय एम ऑल्सो डुईंग इट म्हणून आमी सांगता आनी थोडे फावटी आमी कितें करता कोणाक करूंक जायना आमी थोडे फावटी म्हणटा ताणें बारीक कश्ट काडले खंय कितले मिनत काडून ताणें तें कमयलें म्हळ्यार आनी ताचें जिवन ताणें रुपीत केलें आनी स्टुडंटा इस्पेल सांगलां कितली मेहनत काडली खंय दीस रात मेहनत काड सिस्टमॅटीक वे ताणें स्टडी करून आपल्या मोतीन जाणून वायन ताणें जायतें आपणायलें खंय आनी ती सीट ताका मेळ्ळी खंय त्या बडी ते धडा आमी कितें म्हणा नो बडी कॅन डू इट तूं बेश्टें म्हणटाय नो बडी कॅन डू इट ताका साथ दिना कोणाकय साथ दिना म्हळ्यार म्हाका साथ दिना त्या देखून कोणाकय साथ दिना म्हणून आमी चिंतचें जावन आसा तर आमी कितें म्हणटा आमकां करूंक जायनातलें कोणेंय करनातलें बरें जालें कोणेंय करूं ना म्हण सांगनाकात ह्या दिसांनी तुमी आयकतात जायत्या स्टुडंटांच्या भुरग्यांच्या तोंडांत फादर आनी हें दुसरी नीट एग्जाम बरोवंक आपणें म्हाका बरोवंक नाका आय एम नॉट गोईंग टू रायट आमच्या पट्टा रेतेर मध्ये जायती भुरगीं म्हणटात आमकां बरोवंक आवय बापाय म्हणटात फादर ताका नीट एग्जाम बरोवंक सांगल्यार ते बरोवंक आयकना फादर आनी जायना म्हणटा कोणाकय जायना आनी म्हणटा कित्याक म्हण विचारलें हांवें आतां सेकंड येवनचे क्वेश्चन पेपर आहा पळय ते नीटाचे ते बारीक टफ आसा हांवें म्हळें तुवें सेट केल्लें हिंगे म्हण विचारलें तुवें सेट केल्लें ना हांवें करूं ना पूण तें बारीक टफ आसा खंय कित्याक सांगलां खंय कोणें सांगिल्लें तुवें घालें आयकोनचें म्हणच्या कोणें सांग मागीर आतां पयलेंचे पेपर कितले इजी आसले फादर च्या म्हाका गॅरंटी सीट मेळची आसली फादर गव्हर्मेंट सीट म्हणली हांवें म्हळें पयलेंचे इजी आसले म्हण तूं सांगताय तें करेक्शन जालां गी ना करेक्शन जावना मार्क्स आयल्यात गी ना मागीर इजी आहा म्हूण तुका कशें सांगताय मार्क्स आयिल्लो कळचें न्ही तुका इजी आहा म्हाका इजी आहा म्हूण हें कांय नासतना भारी इजी आहलें नेक्स्ट डे पेपर बारीक टफ आसा ते हांवें ताका विचारलें मॅथ्साच्या पेपरांत हिस्ट्रीचीं सवालां विचारता ती हिंगी हिस्ट्रीचीं सवालां विचार आनी आमी वय फादर ताका बरोवंक नाका खंय जायते ह्या दिसांनी फनां दिन्स फादर ताका नीट बरोवंक नाका खंय एक बरयलें बरयलें खंय आतां तें बरें बरयलें जाल्यार आनीक इल्लें बरें कर बरय न्ही नेक्स्ट एग्जाम ऑलरेडी तुवें स्टडी केलें काल्याक डिस्करेज जायचें नोबडी कॅन डू इट नोबडी कॅन म्हळ्यार जायत्या जाणांनी केलां तुका मात्र करूंक जायना म्हणून तूं सांगताय त्या देखून मोगाचें न्हू आमी जायते बडी एवरीबडी नोबडी समबडी एनीबडी म्हूण आमचें जिवन हेरांच्या वयर घालन हेरांच्या वयर होंदोन आमी जिवोवचें सोडलां आनी अशें आसतना आज आमकां नोबडी समबडी एनीबडी एवरीबडी तें सोड न्हू ओन्ली हेवनली बॉडी ओन्ली हेवनली बॉडी म्हळ्यार देवाच्या वर्त्या मोगांत बरली कूड आनी जीव दॅट्स ऑल देवाच्या वर्त्या मोगान ओन्ली हेवनली बॉडी सर्गींची कूड सर्गींचो जीव हें जावच्याक आमकां आज सांतांतोन आपोवणें दिता त्या देखून देव म्हज्या विशयान कितें चिंता ह्या विशयान संतांतोनी आपली तकली आटय लागलो शिवाय मनीस कितें चिंता त्या प्रमाणे ताणें आपली तकली आटोवना कोण कितें चिंता म्हणून तूं पळोवंक वचनाका जायत्या जाणांक गेन्स प्रॉब्लेम आमकां कोण कितें चिंता तो कितें चिंता हो कितें चिंता ताच्या ताका सारकें जावन जिवोंक आमी हांगा जल्मना आमी जल्मल्या जाल्यार देवाक समा सारकें चिणी जियोंक त्या खातीर संतांतोन आमकां व्हरतो आदर्श जावन आसा तो ऑगस्टिनियन मंक जावन आसलो ऑगस्टिनाच्या त्या मेळाक सरवल्लो
पूण परत ते तारून पुटले तेन्ना येवन पडलो त्या तडीक आनी ह्या फ्रांसिस्कान भावांनी ताका वळोवन हाडलें आनी ताचे उपरांत तो फ्रांसिस्कान जालो. त्या वेळार ताणें चिंतून हांव थंय ऑगस्टिनी आसलो हांगा फ्रांसिस्कान जालो की तेंय जावं दी देवाच्या हातांत एक नितळ निर्मळ हातेर हांवें जावच्याक म्हाका समर्पण दिता म्हणा लागलो तो. म्हाका समर्पण दिता म्हणा लागलो. आनी त्या देखून ताणें कितें केलें की म्हळ्यार सर्गीच्या बापाच्या मोतींत ताची नितळाय ताणें सांबाळली. ताच्या काळजाची नितळाय सांबाळली. त्या देखून ताचें वर्तें मन जावन आसलें देवाच्या वर्त्या दोळ्यांक देवाच्या त्या काळजाक म्हजें काळीज सारी करच्या बरी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. त्या देखून तुमी पळया तो मनशाक समा सारकी जिणी जियोंक येवना, देवाक समा सारकी जिणी जियोवच्याक तो आयिल्लो. मनीस कितेंय चिंतून म्हणा लागलो तो ताका तें पडोन वचून रावतलें. समांतोनीक मनीस कितें चिंता तो कितें चिंता हें कितें चिंता तो पडोन वचूं जाय. कित्याक म्हळ्यार ताका पयलें हाडिल्लें तेन्ना ताका खंय घालें कुजनास घालें मोगाच्यानो ती आयदनां घासूंक क्लीन करूंक आनी तांकां कळीत नासलें कोण हें कितें हाचें सिकप कितें कांयच कळिनासलें फ्रांसिस्कान भावांक. आनी अशें आसतना कुजनान ताका रांदूंक घालें क्लीन करूंक घालें आयदनां धुवंक घालें सगळें करी लागलो तो. सगळें करी लागलो अपुरबायतारान करी लागलो. ताणें केदाळें एक दीस म्हणलें ना म्हजें सिकप इतलें आसा हांवें कुजनास रांदी येतगी हांवें कुजनांत वचची येतगी ह्या म्हाका हेरांक शिकोवचे तितली कॅपॅसिटी आसा तें ताणें केन्नाच सांगोना. त्या देखून समांतोनीचें सरळपण पळयत आसतना ताच्या काळजाची नितळाय आनी ताचो संबंद आपल्या बापा लागीं ताच्या देवा लागीं तितलेंच ताका पडोन आसलें. ताच्या जेजू लागीं ताच्या पवित्र आत्म्या लागीं दुसरें खंयचेंय ताका पडोन वचोंक ना. आनी अशें आसतना कुजनांत तो काम करता आसतना हेर भाव वचोन कोपेलान मागता आसतना ताणें केदाळे म्हणोना म्हाका कित्याक तें चान्स दिवना तुमी म्हणोना. ताचें काम कर ताचे उपरांत ताका कितें दिल्ली ड्युटी कर ताचे उपरांत तो वचोन देवा कडेन मागतालो. ताणें तें वेची गरजय ताका दिसोना. कित्याक म्हळ्यार आपल्या कामांत तो नितळाय म्हळ्यार आपल्या काळजाची नितळाय आपल्या मनाची नितळाय आपल्या जिवाची नितळाय सगळी तो सांबाळटालो. त्या देखून तो तुमी पळयतात अंतोनीच्या हातांत एक लिल्ली पूल आसता. लिल्ली पूल ते ताचे निर्मळ द प्युरिटी ऑफ सेंट एंटनी विथ हिज गॉड. द प्युरिटी ऑफ सेंट एंटनी टू हिज गॉड म्हणटा आमी. ताच्या देवाक ताचे नितळाय निर्मळाय आनी ताचे नितळ काळीज ताणें समर्पोवंक ताणें मुखार तो आयिल्लो. आनी अशें आसता ताका कुजनाचें काम कितेंच बर्डन म्हण चिंतूना ताका दिल्लें ताणें केलें. कितलें उण्याचें तें सर्तिकाचें तें कांय पळोवना ताका तें पडोन तो सांगलें देवाक समा सारकें जिणी तो येतलो. जायते बडी आमकां कितें आसा ह्या दिसांनी मोगाचें न्हू कोण पावरफूल हें सवाल जेजून सीस एकामेका विचारतना समजून घेतलें आनी म्हणा लागलो कितें तुमी तर्क करनासात. ते म्हणा लागले कांय ना कांय ना. पूण जेजू कळीत आसलें तुमच्या मदकांत कोण व्हरतो. आमच्या सेंट एन्स फ्रायरीक जायते जाण येतात कलावंते आसता जाण कावन्सिलिंगाक मागोवंक आनी येतात. आनी एक पिडी एकलो आयलो पार्लराक एकलो सादारण शिकपी आनी तो येवन ताणें विचारलें कोणाक थंय आसलेल्या पार्लराच्या मनशाक म्हाका एक मागोवंक पाद्राप जाय. तो म्हणा लागलो जायत पाद्राबाक हांव दान दितां. पाद्राबाक ताणें गेलो आनी एकलो आमच्या रेतेर दिवचो पाद्राबा आयलो ताका ताणें आपयलें फादर कोण घे मागोवंक आपयता. तो आयलो ताच्या हातार माथ्यार हात धर मागले. मागच्या मदकात तो म्हणा लागलो खंय फादर तुमकां कसलें पुरा गिफ्ट आसात म्हूण सांगा कसले पुरा तुमकां पवित्र आत्म्यान गिफ्ट्स दिल्यात म्हूण सांगा देणी दिल्यात म्हूण सांगा. पाद्रा म्हणा लागलो खंय म्हाका कालूच दोनूच देणी दिल्यात देवान एक कुमसार आयकोवचें आनी एक मिसाचें बलिदान भेटोवचें. तर तुमी नाका फादर वसा. आनी कोणी इल्लो पावरफूल कोणी हाडल्यार एकल्याक दान दिया. पाद्राप तो सिंपल गेलो सीदा भितर गेलो. भितर गेल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें वता तुमकां भितर गेल्ल्या उपरांत ताणें म्हळें ते एकलो गार्डनान आमचो पाद्राप काम करनासलो ताका म्हणा लागलो खंय एक पावरफूल पाद्राप जायचे खंय एका मनशाक तूं चिक्कें वेताय
तो म्हणा लागलो हांव गार्डांचें काम करना आसा भितर वचून येयल्लें न्हांवन आनी इमिडिएटली वेता आनी तो न्हालो आनी इमिडिएटली लोप घालून गेलो वचून ताच्या माथ्यार हात दवर मागलो हा आतां जाल्यार पावर देवलो फादर म्हणा लागलो खंय जायत्या जाणांक आमकां पावरफूल पाद्राप जायचे पूण हांव पावरफूल जावच्याक हांवें केन्नाय चिंतूंक ना देर इज नो सो कॉल्ड पावरफूल प्रिस्ट पावर इज ऑफ गॉड देवाचो पावर पाद्राप पावरफूल जाल्लो जाल्यार तो आपणाकच देव करूंक पळयत आसलो नो इट इज द पावर ऑफ गॉड ते संत आंतोनीन आमकां बरें तरान शिकयल्लें जावन आसा पावर ऑफ गॉड देवाच्या सक्तेंत आमी जियोवच्याक देवाच्या सक्तेंत आमी आसच्याक त्या खातीर तो म्हणटा देवाचो वर्तो सकत म्हजे थंय आसल्यार हांवें कितेंच करियेत ना तर हांव कांयच करूंक शकना कांयच करूंक शकना जॉन ऑफ आर्क म्हणटाली केदाळे ती म्हणटाली कितें म्हणटाली ती हांव म्हजे इतलें कांयच न्ही धुळीची धूळ खिणांतलें खीण पूण जेजू म्हज्या सांगाता आसतना जेजू म्हज्या सांगाता आसतना आय एम ए मायटी वॉरियर पळया मायटी वॉरियर हांव एक सोल्जर आनी त्या प्रमाणे जेजू म्हाका कितें शिकयता तें हांव करतालीं जेजू म्हाका कशें चलयता तें हांव करतालीं जेजू म्हाका कितें सांगता तें हांव करतालीं शिवाय म्हजे इतल्याक ह्या लोकांक सांगल्या खातीर हांव कांय करचें ना आनी म्हजें थंय जावचें ना मोगेचे भावन आनी भयणीनो जायते बडी आमी चिंता हांव आनी म्हजें आनी हांवें केल्लें नथींग नथींग कांयच चलना कित्याक हांव म्हज्या रेतीच्या जिवानान पळयलां देवा वयर होंदोन जियेला मात आनी तें संत आंतोन आपल्या नितळ काळजान देवाचो संबंद जोडूंक आमकां शिकयता ताच्या सगळ्या जिवितांत ताणें चिंतिल्लें जावन आसा देव म्हजे विशयन कितें चिंता काय देव म्हजे विशयन कितें म्हणटा काय देव म्हजे विशयन कशें लेखता काय देव म्हाका कशें पळयता काय तितलेंच ताचें चिंतप साम आंतोनीचें देव म्हजे विशयन कितें चिंता काय हेर न्हय हांवें केदाळे रेतीरींत इसारच्या पयलें सोमाराक गेल्ल्या तेन्ना तुमी कोणाक भियेतात म्हळ्यार सोमारा म्हजें टॉक कन्फेशन कुमसार विशयन तुमी कोणाक भियेतात टक्क जावाब येता देवाक भियेता हांव फादर हांवें म्हळें देवाक तुमी भियेल्यात जाल्यार फाल्यां म्हाका मंगळारा दीस कुमसारा बसची गरज तेतिनासली गरज तेतिनासली हेका देवाक आमी भियोन बसल्या जाल्यार देवाक भियेल्या जाल्यार आमी खंडीचां पातां करतना पळय एक ल्हान भुरगें कितेंय सूख करतना ल्हान आसतना ताका एक पटी हांवें सारकें मारल्यार मागीर ती सूख तें भुरगें करिना पयले पटी एका भुरग्यान 2 चॉकलेटां सोरिल्लीं गय 2 चॉकलेटां सोरले क्षण हांव एक राग आयलो हांवें सारकें मारलें आमच्या कडेन चिंचेची आडारां आसले म्हळ्यार चिंचेचे रूख ते दळ आसले ताचे बरे बडयो करून दवरताले आवय आनी सारकें मारलें 2 मारतना आसा म्हळ्यार ताची धाडकी सारकी येतात ह्या भुरग्याक ती धाडकी येयली रडलें आवय म्हणा लागली काय तुवें सूख केल्याय सूख करूंक नाजो आनी मुखार आनी चूक केल्ली तोंडांतली तुवें पटी मारले एक सोरलें दुसरें पटी मारलें सांजेर नाताना म्हळें आंगाक उदा पडटना भुरगें म्हणा लागलें मम्मी इतली ल्हान सूख म्हजी हांवें 2 चॉकलेटां सोरली आनी एक ल्हान पटी मारली इतल्याक तुवें इतलें मारचें गे पळय हांगा गल आतां दुखता म्हाका उलपता म्हणा मम्मी म्हणा लागली काय पुता ल्हान सुखीनंत जेवसारान भितर रिगचें एबडी रिगलो जाल्यार राव पळय मागीर ताका भायर काडूंक भारी कश्टात भारी कश्टात त्या देखून हांवें ताका सांगचें तुमी देवाक भियेल्यात जाल्यार खंडीत जावन कांयच पातक करते ना तेल्यात अब्राहम देवाक भियेलो अब्राहम देवाक भियेल्या देखून ताणें केन्नाय सांगोना देवान कितें विचारतना ना म्हणना देव तुका पूत दिता म्हणा लागलो त्यात एक जाण ताच्या घरा आयले सैरे तांदूळ एकलो म्हणा पूत दिता म्हणा लागलो वो व्हडा संतोषान ह्या प्रायर सयत म्हाका देव भुरगो दिता की पूत दिता की म्हाताऱ्याक म्हणा लागलो आपले नाक मातये गाश्टी लागू आनी तस अब्राहम त्या पुताक पाटी विचारतना ना म्हणना कित्याक देवा वयर ताका बेबिरांत आसली जायते जाणां आमकां देवाची बेबिरांत येतना आनी हे दळा म्हणटा ना फादर आमकां इल्ली बेबिरांत आसा फादर त्या देखून आमी आनीकी कांयच करिना सिराकाचो ग्रंथ आमकां बऱ्या तरान सांगता ते भियेतात मनशाच्या दोळ्यांक
देवाचे दोळे सूर्याच्या किरणाच्या की 10,000 वांट्यांनी प्रकाशित. पळया 10,000 वांट्यांनी. 1 डिग्री सेल्सियस चड जाल्ल्या आदल्या एक 15 दिसां पयले 1 डिग्री सेल्सियस चड जाल्यार आमी कितले पुरपूर राव. देवा असली दग दुबायची दग आमच्या गांवांत आयल्या म्हणा लागल्या. तर 10,000 वांट्यांनी देवाची दिश्ट परसळीत म्हणटाना तसले एक प्रकाश आयलो जाल्यार आमी खंय आसा. देवाच्या दोळ्यांक लिपन रावले कांय ना म्हणो साम आंतोनीक बरें कळीत आसलें मोगाच्या न्हू. त्या देखून तो म्हणटालो देवाच्या वर्त्या मोगांत हांव जियोंक आशेता. देव म्हजे विशयान कितें चिंता हें सवाल आमी हर एकल्यानी विचारूंक जाय. देव म्हजे विशयान आज कितें चिंता हें देवान चिंतिल्लें तें वर्तें सवालाक आमी जाप दिवंक शकल्या जाल्यार आमचें जीवन साम आंतोनी बरी प्युरिटी ऑफ हार्ट अँड मायंड अँड बॉडी तिनी जातात. त्या देखून मोगाचें न्हू आमी काळजांत कशें नितळ आसा जाय म्हणून आमी पळोवचें जाल्यार 2 एंगलांत हांव तुमकां दाखोवन दिता. पयलें एंगल जावन आसा माय रिलेशनशीप विथ माय गॉड, माय रिलेशनशीप विथ अदर्स. दोनूच एंगल पुरो मस्त एंगल आसात पूण आमी एक 2 एंगल घेवया. माय रिलेशनशीप विथ माय गॉड म्हज्या देवा लागीं म्हजो संबंद. थोडीं जाणां आमी कितें चिंता करताय मनशा कडेन बरें आसलें पुरो, मनशाक बरें केल्लें पुरो, म्हजी माना सेवा देवरा सेवा. नो एस्केपिजम इट इज. आमी तडबडीन सांगता मनशाक बरें कर पळय जाय ना म्हणा हांव. आतां देवाची सेवा कर आनी मनशाक द्वेश करूंक जायना तें न्हय. मनशा कडेन आमी बऱ्यान आसा जाय पूण आमी मनशाची सेवा केल्ले क्षण देवाची सेवा केल्या या देवाचो मोग केला म्हण जायना. मनशाचो मोग केल्या देखून देवाचो मोग केला म्हळ्यार जायना म्हणटा साम आंतोनी. तो केसे म्हणटा पळय तो म्हणटा काळजाची नितळाय देवा कडेन वर्तो संबंध दवरूंक शकता. काळजाची नितळाय देवा कडेन वर्तो संबंध दवरूंक शकता. थोडे विचारचे आसा जायते जाण आतां विचारतात देव खंय आसा, देवाक तुवें पळयला हिंगी, देवाक पळयलें जाल्यार आमचें रूप ताचें कशें आसा, देवाक पळयलें जाल्यार तो म्हज्या मुखार येवन उलोवं दी. नाका जाल्लीं सवालां मोगाचीं. कित्याक म्हळ्यार त्या मनशाक देवाची वळख ना तो मनीस असलें सवालां विचारता. देव खंय आसा हांगाच येवन सांगता की मागीर सांगचें इल्ल्या वेळांत हांवें कळ्ळें पावरफूल सवाल विचारलें कोत्ताय. आमच्या रेतेरीक पर आदल्या हप्त्यान यूथ रेतेर आसली मागीर 3rd वीक ऑफ मेंत. त्या एकलो बरो तरणाटो आयलो, वंडरफूल वेल लर्नड आनी तो बरें काम करनासलो. आनी अशें आसतना तो आयलो म्हज्या लागीं बुधवारा दीस सकाळीं म्हण दिसा वय बुधवार दीस सकाळीं आयलो आनी येवन म्हज्या फिजिकल हिलींग आसलें कुडीची पेकोवणी गुण करचें आराधन. आनी तेन्ना हांवें ताचेर उलयलो. हांव सगळ्यांनी उलयता. अशें उलयतना तो म्हणा लागलो म्हाका देवा तें पातयणी ना म्हणा लागलो. तुका देवा तें पातयणी ना जाल्यार हांवें कांयच करूंक जायना म्हळ्यार. हांव इल्लो ब्लंट तांतो बरो हांव कोणाक कितें तें बरो तुका पातयणी आसोनी पातयणी नातल्या ती तुका सोडली हांव घाल्याक तुज्यान इंटरफियर जाता म्हणटा. तुका न्ही देव खंय आसा म्हण म्हाका कळीत ना. बरें जालें म्हळ्यार तुका कळीत ना जाल्यार बरें जालें डिवायनाक आयलाय बरें एटलिस्ट. हय आतां हांव आयलां पूण कितें करचें म्हण म्हाका कळीत ना. हांवें एकच सोप सांगलो देव तुका सांगतालो कितें करीत जाय म्हणून. जायतीं सवालां विचारतलो. हांवें म्हळें तीं सवालां आसात वचून बसू हर एका रेतेरीच्या टॉकान बसू आनी त्या सवालांक जापी तुका देव थंय थंय दितालो आनी तुज्या सवालांक जापी दिवचो हांगा आसा. बायबल हांगा आसा काण घे म्हळें वचून स्टोरांत वचून काण घे. आयलाय हात आनी पांय काडून खोदाड्ड काडून आयिल्ल्या बरी आयलाय म्हळ्यार जाता. थोडे बडी हांव स्ट्रॉंग जायचें पडटा ना जाल्यार चलना. खोदाड्ड काडून आयलो काय तुजो बायबल म्हणीच ना हांव काण घेता वचून काण घे. आनी आसा ते आमच्या ते एक न्यू अमेरिकन बायबल म्हण आसा आमच्या कडेन. त्या बायबलांत 119 क्वेश्चनाक आन्सर आसा आनी हाणें विचारलें सगळ्या क्वेश्चनाक आन्सर थंय आसा. तें हांव पळयलें सगळें 119 क्वेश्चनां वाचून ताचें आन्सर हांवें पळयलें. आनी त्या खातीर हांवें म्हळें वचून काण घे. हांव कित्याक तुका सांगता. गेलो धांवलो स्टोर पोवना म्हणा लागलो तुका जाय जाल्यार बरी स्टोर ओपन करिना तांकां म्हळ्यार राखोन बसून काण घे म्हण सांगलें.
मागीर काण्या लागलो म्हण दिसता. मागीर त्या दीस म्हाका तो मेळो ना. दुसऱ्या दिसा ताणें घाल्ली क्वेश्चन आहात पळय, ताका सगळीं आन्सरां ताका अशें एका पाद्रा बांदता. त्या पाद्राबागाची क्वेश्चनां कळीत ना, पूण वो वचून बसला हाची क्वेश्चनां काडून. म्हळ्यार हो बारी शिकपी न्हय. थोडे फावटी आमी यंगस्टर्स आमी थोडे फावटी बारी लॉजिकल म्हूण चिंता. लॉजिकली इलॉजिकल. लॉजिकल म्हूण चिंतून नाका जाल्ली क्वेश्चन आमच्या आवय बापायक विचारता. देव खंय आसा? देव आसा जाल्यार दाखय. त्या दळ मात्र मिसा येता. तुवें मिसाक आयिल्लें देखून देव व्हड जाता न्ही गे. तुवें तें येवन दिम्मी म्हटल्या क्षण हांव मिसाक वेता ना, म्हणजे तें कंडिशन फुलफील जाय. काल एका भुरग्यान 8व्या क्लासच्या भुरग्यान एका हांव एक सवाल घाला. हांवें एकादोला इस्कालाक वचो जाय जाल्यार तुवें म्हाका आयफोन हाडली जाय. हिणें वचून बियान ती अबुधाबी जावन आयिल्ली खंय. हिणें वचून ताका आयफोन हाडला आनी म्हजे कडेन सांगता आमचे कडेन सयत आयफोन ना फादर, ताचे कडेन आसा. हांवें 8व्या क्लासीच्या भुरग्यान आयफोन हाडचे तितली कितली नायट ड्युटी आनी डे ड्युटी केली म्हूण विचारलें. ना हांवें हाडिल्लें. कित्याक म्हळ्यार तें म्हणा लागलें तुवें आयफोन हाडली नाल्यार हांव इस्काला वचना. आतां म्हाका काल्या काडला हें म्हळ्यार आतां तें इस्काला वचना. आयफोन हाडले उपरांत बिलकूल दार काडिना, भितरच आसता. थोडे फुडें आमी चिंता आमी ते देव म्हणल्यार बरी करना, आमचेंच राज हांव काडून आमी आसता. त्या देखून म्हाका न्हू कितें जाता की म्हळ्यार थोडे फावटी आमी नाका जाल्ली सवालां व्हडले सवाल विचारले हांवें. देव खंय आसा? देव आसल्या जाग्यार आसा. तुका कळीत ना म्हळ्यार तो देव धांवताय. देव हांगा आसा, हांवच तो. ताणें म्हणलें आसा एक नीज देव तुका आसा एकलो देव. निर्गमन ग्रंथाक वच आनी पळय. तुका आनी एक वच जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथाक वचून पळय. आसा हांव तो देव, तुका रसुल्लो देव हांव. म्हणजे जायते जाण व्हडले बुद्धवांत म्हणून आमी जायते सवाल विचारतात. आमचे आवय बापाय कांगाल जातात. दाखय ताका वचून वाचून सांग. वच संपावलोची पत्रां आसात देवा विशयान कितल्या अपुरवायतारान सांगला तो देव आय एम हू आय एम. आनी मार्काच्या वांजलान सांगला बाप पूत आनी पवित्र आत्मा सांतिमतींद्रात आमी ते एक जण एक. आनी हें सत तुका कळीत नासतना देव खंय आसा? देव दोळ्यांक पळोवंक दिसता की देवानंद म्हाका तशें उलयलो म्हणून कशें कळचें. आनी तें आयकल्यार पळय धाकटे पिले तांणी तेन्ना विचारचें. कित्याक म्हळ्यार तूं पाड जालोय कशें सोड तुका देवाची खंयचें भिरांत ना. पूण त्या भुरग्यांक म्हणी ती भिरांत आसोन न्हय. कित्याक हांव हें कंटिन्यू करता तुमकां म्हळ्यार तांचे सांगाता बोवुल्ले भुरगेय म्हजे कडेन मागीर येवन तेन्ना सवाल विचारता. सवालां जाप दिवंक जायना म्हण न्हय, पूण असलांच्या सवालांक जाप दिवन कांय फायदो ना. पयलें वच आनी तुजें काम कर. आनी त्या तरणाट्याक हांवें सांगलें वच बाबा आनी अशें आसा हें वास. तुका समजना जाल्यार मागीर ये. मागीर ताका समजला. एक ल्हानशें कितें की काणून देवान अशें रचलें, देवान तशें रचलें, तशें गेलें. तुका कळीत आसा जाय उत्पत्ती ग्रंथान 1 to 11 चॅप्टर ऑफ फिक्शन्स म्हळ्यार कित्याक तुका कशें देवान रचलां म्हूण जस्ट दाखयलां मात्र. तेंचे एक एक शब्द काडून तुका वलोवंक न्हय. जस्ट देवाची रचन ह्या संवसाराचे आनी त्या भुंयचे ह्या त्या आकाशाचे त्या उदकाचें सगळें कशें केलां म्हूण दाखोवचे खातीर 1 to 11 चॅप्टर. हो मनीस 1 to 11 चॅप्टर काडून उमकळटा. कांयच यूज ना म्हाका भावनान म्हणून. थोडे फावटी आमी जायतीं जाणां चिंता देवा विशयान आमी सवाल देवाक सवाल करूंक आमी कोणूच न्ही. त्या खातीर सामांतोन म्हणटा देवा विशयान म्हाका आसले ते बेबिरान. देवा विशयान म्हाका तो कितें म्हजे विशयान चिंता काय म्हूण हांव चिंता. आनी तें जावन आसा देवान आमकां दिवचें वर्तें देणें. ताच्या वर्त्या जिवितांत आमकां वांटेली करचें. त्या खातीर देवाक आमी सवाल करून जियोंकूच जायना. देवाक सवाल करच्या बदलाक आमी वचोंक जाय आमच्या वर्त्या पवित्र ग्रंथाक आनी तें देवाचें उतर अपुरबायतरान सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक घडीभर उबी रावया मोगाचें न्हू. एक घडीभर उबी रावया. आज पावस इल्लो येवन आसा आनी अशें आसतना आमकां इल्लें कश्ट जातलें. आनी एक अपुरबायचें गीत आमी गावचें आनी ह्या गिता द्वारे देवाक अर्गां दिवचीं, अर्सुंचें, ताचें नांव होगाळसुंचें आनी देवाच्या वर्त्या मोगान आमी जियोंक प्रयत्न करचें. आनी देव आमचे विशयान कितें चिंता तें आमचें सवाल आज
मनीस कितें चिंता म्हण न्ही, देव कितें चिंता. हां तुझे बरी ना कोण आस. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोण आस. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोण आस. एक पुटी म्हणूया. सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवामध्ये सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोण आस. तुझे बरी ना कोणास. अंतरळी अंतराळी पृथ्वेरी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोण आस. तुझे बरी ना कोणास. ताळयो पिडया मागायचं. सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. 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 अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. एक गडी तर राहूया, एक गडी. ऍक्शन कोणी ऍक्शन्स करू द्या मग, फकत क्लॅप करिनाका. तुझे बरी ना कोणात पळया. सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोणा. ना कोणात पळया. ना कोणा. अंतराळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. तुझे बरी ना कोणा. तुझे बरी ना कोणा. अंतराळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. अंतराळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. तुम्ही म्हाका तो पळोवन सांगा ना, म्हाका गोत्ता ताचे बरी आसलो कोणी दुसरो ना म्हूण. तांकां सांगा सायडीर आसल्यार, तांकां इल्लें कळोवन दी, ती घरा वचोन सांगून दी. त्या खातीर म्हाका ते सांगा ना, म्हाका ताचे बरें आसलो दुसरो ना कोण म्हूण गोत्ता आसा. त्या देखून हांव फुल्ली तांतूंत आसा. त्या देखून तुमी एकामेकाक इल्लें सांगा. ओके, रेडी? 1 2 स्टार्ट. सर्वेस्परा. सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. सर्वेस्परा देवामध्ये तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. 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 अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा. अंतरळी पृथ्वेरी तुझे बरी ना कोणा.
तांबडो दर्यो विंगड करो तुझ्या लोकाक सोलोन वेले तांबडो तांबडो दर्यो विंगड करो तुझ्या लोकाक सोलोन वेले तोंसु बोलवोन सस देवं उतर तुझे सच्चे नाके दे तुमचं बळवण तुमचं सत्यवान उद्या तुझे सचिनागे दे सर्वेस पोरा देवामध्ये तुझे बरे ना कोणा अंतरी प्रत्वेरी तुझे बरे ना कोणा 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 अंतराळी प्रत्वेरी तुझे बरे ना कोणा अंतराळी प्रत्वेरी तुझे बरे ना कोणा अंतराळी प्रत्वेरी तुझे बरी ना कोणा तुझे बरी ना कोणा तुझे बरी ना कोणा हालेलुया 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 बश्य मगचेन बश्य संत अंतोन त्याच्या जिवितान ताणें सम्याक आपल्या दोळ्या मुखार दवरले आसा तें कशें म्हण तुमकां सांगून दिता तो खुजनास काम करतना हेर फ्राद कोपेलांत वचून मागताले आराधनांत सक्रामेंतां जेजूक दवरता आनी ह्या वेळार संत अंतोन चिंतालो म्हाका आसलें भाग ना म्हूण ताणें चिंतून म्हजो जेजू म्हाका पळोवंक मेळटलो जालें अजा पळया मगेचें न्हू खुजनाक आनी कोपेलाक आसली एकच वळोंक आनी कितें जालें ताचो व्हरतो मोग त्या जेजू थंय इतलो आसलो की हें अजाप थंय घडिल्लें जावन आसा आंतोनीन केल्लें न्ही देवानूच केल्लें जावन आसा केन्ना थंय आराम जातालें जेजूचे ते व्हरते उंड्या मारिपाक तो येतालो त्या पवित्र सक्रामेंतान त्या वेळा ती वळोवन तूं सायडीक वेताली खंय आमकां अशें स्लायडींग गेट आसात पळय तशें ती सायडीक वेताली आनी सन अंतोन ह्या खुजना रावन काम करतानाच त्या जेजू कडेन मागतालो पळया ताची ती नितळाय ताचे ते उर्बा आनी ह्या देखून संत अंतोनीचो व्हरतो मोग त्या पवित्र सक्रामेंतान असो वाटलो की त्या देखून बोनाविल्ला म्हणलो नास्तीक म्हणटा त्या उंड्यांत जेजू ना त्या उंड्यान जेजू ना ओ काय म्हणो ना तातूं आसा की ना गे म्हणून पळोवंक वचोना आनी बोनाविल्ल्यान एक चॅलेंज घालें तुजो जेजू त्या सक्रामेंतान उंड्यांत आसा जाल्यार तुज्या जेजूक 3 दीस उपरांत हाडणें आनी हांव हे गाडाव हाडून येता गाडाव तें गाडाव कितें करता म्हण पळया पयलें काण घाता की या जेजूक नमस्कार करता हे कदोळा उंड्यांत जेजू खरोच हजार आसा तर ते नमस्कार करताले आंदोन गेलो ताणें कांयच फिकीर करूना तो कालें सांगता हो कालें सांगता ताका तें पडोन वचोना तो गेलो ताच्या बा जेजू लागीं दिमेर पडलो आनी म्हणा लागलो जेजू म्हाका कळीत आसा तूं आसाय म्हजे खातीर तुवें कस सोंसल्याय म्हजे खातीर तुजें मांस आनी रगत तुवें दिलाय आनी खरोच एका वेळा मिसाच्या बलिदानात तूं त्या उंड्यांत हजार आसाय म्हण म्हाका कळीत आसा पळया अप्रोच पळया तो कितें नासता बोनाविल्ला नास्तीक कितें सांगता वो नास्तीक कितें सांगता त्या विशयान ताका पडोन वचोना तो म्हणा लागलो म्हाका कळीत आसा तूं म्हजो जेजू आनी जें कितें आसा तें तूं दाखोवन दितालो 3 दीस ह्या बोनाविल्ल्यान एका गाडवाक बांदून घालन ताका उदक दिनासतना दवरलें मोगाच्यान उदक दवरनासतना आनी अशें आसता 3ऱ्या दिसा ताणें तेच पवित्र सक्रामेंताक व्हरोंक आसलें बोनाविल्ल्यान ताच्यो जायत्यो
ताचे पाटलावदार आसले बनाविलाचे ते सगळे आतां थोडे जाण आसा बळे आमचे चिल्लर पिल्लर गँग सांगात मेळोन जेजू विशयान देवा विशयान जायतीं सवालां करतात बळे आनी नाका जाल्ल्या पुरो सांगतात बळे तले गँग आसता केदाळे आसता ते आनीक केन्नाय ते नापायच जायना कित्याक जेजून म्हणा आसतलेच ते आनी तशें आसता वो काणकोण गेलो पवित्र सक्रामेंत जेजू उंडो व्हरता आनी दवरलो आनी बोनाविल्लो व्हडलें बँड आनी बोडोन सगळ्यांचे व्हडलो गाल आतां पळय तुका कसो हांव इन्सल्ट करता तुवें लजेन धांवच जाय हांगा म्हूण सांगून आंतनी मुखार आपल्या गाडवाक हाडून आयलो आनी एक बरी उंडी पांचव्यो तण हाडून मुखार दवरलें मुखार दोन मोगाचे न्हू सगळे जाण म्हणा लागले पळय तुजो जेजू खंय आसा हेरांक मांकोड करताय तूं म्हणा लागलो आमतून कांय ना ताका कळीत आसलें तो कोणा पातयेता आनी ताका कळीत आसलें म्हज्या देवा विशयांत हांवें केन्नाच सवाल विचारूंक जायना त्या देखून तो म्हणा लागलो ताचे म्हाका कळीत आसा जेजू तूं ना तूं आसाय आनी त्या देखून हांव पातयेता ही म्हजी पातयेण आनी बनाविल्ल्यान सोडलें त्या गाडवाक 3 दीस पोटाक नातिल्लें गाड हांव वचोन आरज आशिल्लें तें 5वें तण गाड हांव गेलें मोगाचें न्हू त्या सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडलें बोनाविल्ला आनी ताचे सगळे पाटलावदार आसात पळय ते नास्तीक तकली पोंदा घालून लजेन बुडले आनी जावन तो न्ही कांय सांगना म्हणा लागलो जेजू म्हाका कळीत आसा जेजू तूं आसाय म्हण कळीत आसा पळया ताचे ते प्युरिटी ऑफ हार्ट म्हणटा म्हळ्यार आमी प्युरिटी ऑफ हार्ट आनी हीज रिलेशनशीप विथ द लॉर्ड ताचे तो संबंद पळय देवा ते व्हरता आसलो आनी ताचे उपरांत बोनाविल्ला नास्तीक त्या सांत आंतोनीच्या पांयां पडो म्हणा लागलो सूख जाली म्हजी हांवें तुका लजेर घालचें म्हण चिंतलें आतां म्हाका कळीत जालें आनी उपरांत तोय जेजूक तो पातयलो आनी नास्तीक आसलो व्हरत्या देवाच्या मोगान तो बरलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाचें न्हू ज्या दिसांनी आमी चिंतचे आसा म्हाका जाय जाल्यार हांव येता ना जाल्यार सोडटा नो मॅन्डेटरी लव ऑफ गॉड देवाचो मोग मॅन्डेटरी कोण तो विचारता बळे देव खंय आसा देव निजाकी आसा गी ताणें कशें चिंतलां कोत्ताय तुका वो जल्माला बापूय आसलो गी आवय आसली गी आनी मुखले दीस म्हाका गोत्तूनात पूण येद्दोळ बापूय आनी आवय नासतना आमी जल्मोंक जायना आज हांव आनी तूं आसा जाल्यार बापाय आनी आवयन आपल्या लग्नाच्या जिवितांत सांगात एकवट केल्ल्या देखून मात आमी जल्मोंक शकल्या आनी एक घडी भर तुमी चिंतलें जाल्यार ह्या आवयन ह्या बापायन चिंतलें जाल्यार आमी एकवट करचें ना आमी सांगात येवचें ना आमकां नाका हें भुरगें ह्या भुरगो आनी गर्भांत आसतना एका दोळ्यांत ताणें चिंतलें जाल्यार हाका आमी काण उडयतले व्हडणी आमी हांगा आसतनातले हें आमकां जायते जाणां कळ्ळें ना त्या देखून आमी देव आसा गे तें अशें जालें बापूय आसा गे हांव बापाय विणें जल्मला तुमकां कोत्ता बापाय विणें जल्मलो जाल्यार तो कोण म्हूण कोत्ता आसा आवय विणें जल्मलो जाल्यार तो कोण म्हूण तुवें आपयतात म्हूण तुमकां कळयता आसा म्हज्या भावना भयणीनो आमी जायते फावटी तर्क करच्याक न्ही आमी देवाचेर पातयेनी दोन दॅट इज मॅन्डेटरी देवाचो मोग करूंक तुका त्या खातीर ह्या संवसारान रचता आसतना देवान ताच्या मोगान रचला प्रत्येक मोग तुवें करीत जाय म्हणल्या खातीर शिवाय तुवें मोग करिनासतना म्हाका कितेंय करूंक जाता हांव जाल्यार वता ना जाल्यार वता त्या देखून आवय बापायनी इतलें वत धाडचें आसा थोड्यांक एक मिसाक आपण हाडूंक थोडे फटेन देवी चिंता कोणा आई लय न्ही गे तूं ह्या आई लय न्ही गे देवा हांगा इगर्जेक दी मेरपोड आनी तूं कितें मागताय पळय तें हांव तुका दितालो थोडे फटी थोड्यांनी म्हणच्या एकूच फटी इगर्जे वेतात फादर पूण तांकां देव सगळें दिता फादर देव म्हणटा कोणा आयलाय ना एटलिस्ट तितलें पुरो काणकोण वस ह्या देखून आमी तें ऑप्शनल करचें न्ही इट्स मॅन्डेटरी मोगाचे भावना म्हणून आनी एक डेंजर कितें गी म्हळ्यार आमचे कडेन एक 2 शब्दांनी आमी जायतें खेळटा कॉम्प्रोमायज करता आमी जायतीं जाणां हे फादर आमी आसा न्ही फादर आमी येता सोसायटीन न्ही फादर अशें आसतना कशें जाता फादर ती आसात वो आसा तें आसा इतर धर्माचे आसात म्हण तूं वचोन थंय ताजें ताणें सांगलें क्या यार कुछ नहीं है साबी है क्या है के खंयच्या देवान तुज्या खातीर आपली स्कूड मोड आपलें तें मांस व्हरव आपली कात पिठो करून ताचे होडां पिठो करून तुज्या खातीर तुज्या पातका खातीर त्या कुर्सार मेल्लो कोण तो दुसरो आसा आनी आमी म्हणटा थंय गेल्यार कुमकुम घालयत हांगा गेल्यार तें करयत हांगा गेल्यार अशें करत आमच्या पोरे क्लास उरलो हांव तुमकां हाचे पयलें सांगलां पोरे क्लास उरलो हांवें कांय सांगो ना
थोडे फावटी हांवें चिंचे ह्या मनशांक हांवें सांगून हांकां घाल्याक बेश्टें हांकां कितल्यान सांगलां तितल्यान म्हण हांव घेत रावलो. पूण आराधनान कशें देवान सांगलें म्हण कळीत ना म्हाका. आयलें ते इजिप्तांत कशें गुलामपण आसलें आनी त्या गुलामाच्या कानाक कितें घालताले आनी एका कानाक कितें घालता आसतना कितें जातालें म्हूण आयलेंच. त्या वेळा हांवें ताच्या पयलें नोटीस केलें एका मनशाक, आमचो सगलो गोंयकार आसलो आनी ताणें व्हडलें घालून आयलो. हांव घेत रावलो. म्हाका दिसतालें घडये घडये टॉक दितना थंय जाल्यार दिश्ट, पूण हांवें कांय सांगोना. थोडे फावटी हांव इल्लें वगेर रावचें आसा. पूण तें आराधनान सांगून इमिडिएटली मीस आसा आमकां. मिसाच्या बलिदानान ताच्या कानान पळय ताच्या कानान नांतना खंय दवरना लागीं देवा. आनी काल हांव रेतीरेंत आसलो आमच्या रेतीर मंदिरांत, दैविकाच्या रेतीर मंदिरांत. एकलो इतलें लांबून आयला. आमच्या रेतीर मंदिरांत स्ट्रिक्ट सांगतलो इतलें लांबून आयला. मागीर एस्सें पळयतना दोनी कानांत आसा. बायल म्हणटा तुवें दोनी कानान घालें जाल्यार पात्राबान नोटीस केलें न्ही. हांव घेत रावलो. तुज्या कर्मांनी तुमी मरतात, आमकां घालें करूंक आसा. आमी सांगचें तितलें सांगता हांव. पूण तुमकां तेंच जाय. हांव तांदूळ लोळटा येत्त म्हळ्यार लोळटा म्हळ्यार हांवें कांय करूं ना. तुका एक पिडी दोन पिडी वचून तूं वेत, पूण हर एक पिडी तूं म्हळ्यार म्हाका कितें काम नाही. म्हगे भावना बीण आमी कॉम्प्रोमायज करता आनी म्हणटा सब भगवान एक है, किधर यार ये सब भगवान एक है, किधर से है सब भगवान एक है, तुम्हारा भगवान ये भगवान. सोसणीक रावा. तांच्या देवा विशयांत तुमी कांय वायट उलय नाका. सोसणीक रावा. सोसणीकाय दुसरें, कॉम्प्रोमायज दुसरें. कॉम्प्रोमायज म्हणजे म्हाका तें सज्जी घे ओके, म्हाका भाजिली ओके, नाजाल्यार तुवें सोणें केल्यार ओके, मूग केल्यार ओके. सोणो दुसरो मूग दुसरो. त्या देखून तुजो देव ह्यो बायबलान दिला न्ही. तुजो देव तो महान देव, तुजो देव तो वर्त देव. आनी तो वर्त देव म्हणून तुका ताणें सांगून दिल्लें आसता. ताचो मोग कर, ताचो मोग कर. जर जाण आमी म्हणचे आसा ओ तांचें कांय न्ही, तांचें कांय न्ही, आमचें कितलो व्हडलो वता, आमचो देव व्हडलो. आरे त्या व्हडल्या देवाचो तुका मोग करूंक नाका. तूं व्हडलो देव म्हणटाय मात व्हडलो तो वय, पूण तसो मोग कर. तूं व्हडलो जाणे. सामानतोनी तेंच केल्लें न्ही तितलेंच. सामान तुमच्या काळजान मोनान ताणें जेजो व्हरतो मोग केलो. सगळें तुज्या काळजान, सगळें तुज्या मोगान, सगळें तुज्या जिवान, सगळें तुज्या सगळ्यान तुज्या देवाचो मोग कर. आनी ताचें व्हरतो दुसरो ना, दुसरो ना. परत परत हांगा सांगला, पोरण्या तेस्तामेंतान सांगला, नव्या तेस्तामेंतान सांगला, हर एक कडेन तुका पळोवंक मेळटा. सांबाळ आपल्या पात्रांनी सांगता तो एकलोच. आनी तसलो देव त्या कुर्सार तुज्या खातीर मरता आसतना केतना जेजूची एगनी गेत्सेमनी मळ्यांत स्टार्ट जाली. केतना वरेक तो कुर्सार मरोंक तितल्या वेळांत ताणें आमकां शिकयलें. एकच लिसांव जावन आसा फॉरगिवनेस. खंयचे दुसरे रिलीजन शिकयता पळय, खंयचे दुसरे रिलीजन तुमकां शिकयता पळय. केतना गेत्सेमनी मळ्यान मागतना म्हणा लागलो बापा तुजी कुशी वय जाली काल्स म्हजे हांव निवार. आनी थंय बाबा हे कितें करता ते नेणान तांकां बक्षी. त्या वरेक ताणें शिकयलें एकूच लिसांव फॉरगिवनेस बक्षूंचें. आनी तसलो शिकयलो तुजो जेजू. तुज्या खातीर आपलो जीव दिलो जेजू. तुज्या मुखार आसतना तूं कसो वचोन सांगताय कॉम्प्रोमायज करताय सगळे देव एकच. हांवें एपडे सांगलां गे नांगोतून एक दीस एकलो व्हेकल ब्लेस करूंक आयिल्लो आमच्या फ्रायरीक. बरें व्हडलें घालें तें तारगी घालें गे काणून आयिल्लो बाबा. आनी काणून आयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर म्हाका ब्लेसींग जाय. मुखार बरयलां इन्फंट जिजस. आनी म्हाका एक संवय आसा, हांव व्हेकल ब्लेस करतना राहुला कडेन ब्लेस करना, पुरो रावंड वचोन सगळे जाण आगमेन शिंपडोवन येता. आनी अशें वचोन फाटल्यान पळयता मुखार इन्फंट जिजस, फाटल्यान व्हडलो कोरागज. हांवें विचारलें वो काल्याक रे म्हणून. वो धाकटो इन्फंट जिजस हाका कॅपेसिटी ना म्हणून माथेराक तें फाटल्यान बसयला हांवें मनीस. जायते जाणां आमी तेंच भितरल्या भितर कुछ कुछ वताय, कुछ कुछ होने का नहीं है. त्या देखून मोगाच्या भावना मेळना तुज्या देवाचो अर्थ मोग कर. तो जावन आसा उपदेश. आनी एक आसा थोड्यांनी कॉम्प्रोमायज करचें आनी थोड्यांनी क्रिटिसायज करचें. तो न्ही ती तशें, ती ताका म्हणटात, ती हाका संवसारा पळयतात. ती काळी करून दी यार. तुका गेल्यार तें पडोवन गेलां. तूं कोण ताका सांगूंक गो. तूं जी बघता पळय ती बऱ्या तरान. काल हांवें तें आमच्या रेतीर मंदिरांत सांगलें. एकाद वेळा आज आमी ब्लेम करता आमची इगर्जेंत तो ना वो ना ते येनात ही येनात. कित्याक येनात? आमचेंत कित्याक क्रिस्तांव येना? कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या पवित्र काळजांत
उब जाल्लो खतखतो उजो तो कसो लासलो पळय आमच्या मोगा खातीर तो उजो आमच्या थंय थंड पडला किटळ इल्लें आसा काही पुंकल्यार इल्लें तडबडी पेटता अशें रेतेरी आसतना आराधना आसतना मिसाचें बलिदान कुमसारा थोड्या सक्रामेंत इल्लें पेट परतून तें किटळ तें पालो मागीर व्हडली पिरलुकान पुंकल्यार जाता हे आमकां तर पिरलूक आतां तुमकां थोड्यांक वत्ता की ना पिरलूक म्हळ्यार काय तुमी पिरलूक म्हळ्यार तें वाजयतात म्हळ्यार आतां बारकान आनी मेळोन तें न्ही पिरलूक म्हळ्यार तें उजो पुंगचें हां आमकां सेमिनारीन बरें आहलें तें आमी मस्त करून दवरताले कित्याक म्हळ्यार आमकां उजो करूंक आसलो पेट्याचें खाण आमकां शिजोवंक आसलें त्या खातीर आमकां रांदूंक न्ही पेट्याक रांदूंक आनी अशें आसा मोगाचें न्हू जायतीं जाणां आमचे थंय तसलो मोगाचें काळीज आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत आमी ताका या काय म्हणचे म्हणना तें काळीज पळयलो लोक अरे हांगा कितें आसा बरेंपण आसा JMC हॉस्पिटलांत गोंयांत एकली स्त्री मिसा ताचें बरें काम करताली खंय तें काम केलो एकलो हिंदू धाकटेर म्हणटालो खंय आनी इतलें बरें काम कोणीय पळय नासल्या वेळार इतलें बरें नितळ काम करीचें जाल्यार हाका प्रेरण खंय जावन येता म्हणटाना तिच्या दिसा ती म्हणा लागले मिसाच्या बलिदानान बाबा मिसाच्या बलिदानान 7 to 7:30 म्हणजे मिसाचें बलिदान धांवून येता हांगा ना 7:30 to 9 o'clock म्हजी सेवा कोणी पळयता म्हण न्ही हांगा सुपरिंटेंडंट पळयलें जाल्यार तुका तुजी सॅलरी चड करूंक तुका बडती दिवंक आसा म्हणा लागलो खंय ना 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 ह्या सुपरिंटेंडंटाचें म्हाका पडोवन वचो म्हाका पडोवन गेला तो म्हजो सुपरिंटेंडंट सकाळीं मेळटा पळय 7 वरांक म्हाका येवकरिस्ताचें बलिदान तो म्हजो सुपरिंटेंडंट त्या खातीर हांव करता मगाच्या भावना मेळो त्या खातीर आमी करूंक जाय त्या जेजूचो मोग आनी त्या जेजूच्या वर्त्या जिवितांत आमी निर्मळ रावतना तो देवाचो मोग त्या देखून कोणाक क्रिटिसायज करूंक वचना गा तांचें तें जालें हांकां अशें करचें खंयच्या देवाक सकयल घालूंक न्हय आनी खंयचेय पूण आनी एक देवाक सकयल घालना तांच्या देवा कडेन कॉम्प्रोमायज करूंक तुका आपोवना मेळिल्लें वचून रावचें मेळिल्लें बांदून घेवचें मेळिल्लें हाण दवरचें ताका कॉम्प्रोमायज करून तुका आसयकत न्हीच देव तें सांगलां त्या बायबलांत आसा वचून पळय दुसरें आमचो संबंद आमच्या नेबरा कडेन नेबरा कडेन आमी संबंद बरो दवरूंक जाय भितर आशिल्ल्या कडेन म्हणून सांगना न्ही युअर नेबर्स पयलें चॅरिटी बिगिन्स एट होम तुज्या घरा भितर घोव आनी बायल बरें जियेलें जाल्यार कितलें अपुरबाय कोताय तुमकां भुरग्यांचे प्रॉब्लेम येना कित्याक हें प्रॉब्लेम येता की म्हळ्यार भुरग्यांनी एकच सांगचें हर एक बडी झगडटात बदल हांव कावन्सिलिंगान जायतें बसतां कित्याक हांव बसतां की म्हळ्यार एक ह्या दिसांनी लोकांक आयकोंक कोणी ना कोणाक नाका आयकोंक पूण आमकां डिवायनान तशें संवय जाल्या की मोगाचें न्हू कितले घंटे जाल्यार आमी बसता आनी भुरगीं डायरेक्ट सांगतात आवय बापाय मुखार सगळो दीस झगडटात बदर आमकां पीस ऑफ मायंड ना बदर आनी तशें आसतना तुवें तांकां कशें पीस ऑफ मायंड दिवंक जाता तुमी घोव बायलां एकामेकाक सांगाताच घरा भितर एकामेकाचो मोग करूंक शिकत जाय आमगे एकलो ब्रदर थॉमस पॉल म्हूण आसलो तो एक दीस म्हणा लागलो लव युअर एनिमीज म्हूण आमकां जेजून सांगलां पळय तें म्हज्या घरांत बरें करूंक हांव शिकलां म्हणा लागलो तेदो एकलो विचारलो तें कशें तो म्हणा लागलो म्हजी बायल इतली सुळसुळी गी ती अशें पेट्टा किटल पेटिल्ले बरी पेट्टा आनी त्याच बायले सांगता रावचें न्हय मागीर काय करचें त्या देखून तसो मोग करून तसा म्हणा लागलो लव युअर होम पीपल एट इनसायड आनी आमी थोडे बडी चिंचे आसा कितें केल्यार जाता ना दॅट्स वॉट तें जावन संतांतून आमकां दाखोवन दिवचें आनी थोड्या जाणांनी आमी कलें बोधना केल्यार भुरगीं आयकनात तुजी स्थिती तुजें जीवन बरें ना तुमी बरीं जाया तुमचीं उतरां बरीं जावन मोवाळाचो आनी मोगाचें न्हू इतलें मोवाळ जाता तुमचीं भुरगीं कशें आयकतात पळय कित्याक म्हळ्यार हांव इस्कॉलांत आसतना पळयलां इवन आतां रेतीर सेंटरांत आसतना पळयता ती भुरगीं कितले बरी एक भुरगो आमच्या रेतीर कितें न्हू रुमान बसलो हांवें कांय सांगूं ना कुमसाराक आयलो बाबा येताय की नांगी म्हणे हांवें चड बापूय घेत बसला आवय रुमांत बसलो आनी ताका हाडूं ना आनी हाडनासतना तो म्हणटालो देवूच ना म्हणटालो कित्याक म्हळ्यार ताका देवाची वळख आनी करनी ना हांवें एका म्हज्या टोकान काडलें तूं हांगा येनासतना तुवें भितर बसोन म्हजो देव थंय हेजे म्हळ्यार कसो येवचो तो हांगा आयला हांगा ये तवलो बापूय 5 मिनटांनी चेडो आवय आनी बापूय ते काय आसात हॉलान ते काय आसात तर जाता न्ही गे जाता हांव घेत रावलो मागीर ताका व्हरून सक्रामेंत म्हाका मागलें आनी सांगलें ये बाबा आनी उरले सेक्शनां पुरो घेवचें तुवें उरलीं फकत 5 सेक्शनां मात्र ये उपरांत हांव वचून जस्ट पळयतना वाक करतना पळयता न्हू आसा थंय आसा मुगेच्यान थोडे फावटी आमी कशें निदर्शन दिवचें म्हण कळीत ना आनी बोर एकलो म्हणटा फादर कळ्ळें सांगचें फादर एकलो मानेस्त म्हणटा वो बापूय ताच्या भुरग्याक चेडवा भुरग्याक
हें दिता खंय लेक्चर दिता खंय लेक्चर कशें कोत्ताय तुका एका ग्लासान तू एक पेग घाणेला आणि एका हातान तू एक सिगरेट ऐसा नहीं करने का बेटा वो करता ऐसा नहीं करने का बेटा कोण आयकता तुझे ऐसा नहीं करने का ऐसा नहीं करने का कोणच आयकना कित्याक म्हळ्यार तूं जें निदर्शन पळयतात तूं कसो आसाय म्हण पळयतात आमी रेतेरी मंदिरांत आसतना आमी एक्टींग करचें म्हणना जेजू सांगता चल्ल्यार पुरो आपूर बायतारान आयिल्लो लोक बरो जावन येता मोगाच्यान कित्याक तांकां कळीत आसा हो मनीस जेजूचो मनीस हो जावन आसता नांतोन जेजूच्या मोगान भरलेलो जेजू खातीर आपले सगळे काळीज नितळ दवरलो आणि दॅट इज द प्युरिटी ऑफ हिज रिलेशनशीप विथ गॉड ताजें नितळ आपल्या देवा लागीं त्या तुका आमकां क्रायटेरिया मोगाचें न्हू आमचो संबंद देवा कडेन आमी बरो दवरूंक आनी एकामेका कडेन आमी बरो दवरूंक हेरांक आमी दुरसोंक न्हय हेरांच्या विशयान वायट उलोवंक न्हय हेरांनी कितें केल्लें क्षण तांकां कुलपा बांदूंक न्हय या तांणी केलें तशें जावना म्हणूंक न्हय आमी कोणूच न्हय तें पुरो सांगूंक त्या देखून कशें संत आंतोन आपल्या भावा लागीं आपूर बायतारां किचनांत ताची थियोलॉजी उपरांत एक दीस सरमाव दिवंक कोणी नाटले जाल्यार एका दिकाराच्या वडती दीस ताका आपयलो तो हाणें दिल्लो सरमाव आयकोन सगळें विस्मीत पावलें आनी ताचे उपरांत ताका व्हरून प्रोफेसर केलो वन ऑफ द बेस्ट प्रोफेसर इन द फ्रांसिस्कन ऑर्डर इज सेंट एंटनी ताचे पयलीं तुस्सू तितलेंच शिकोनासलो थियोलॉजीचो वचोन खुजनात आयदान दितालो साप करतालो रांदवय कातरतालो आनी हें सगळें करता आसतना ताणें केन्नाय सांगोना म्हजो भाव तसो म्हाका कित्याक वयर वचनात म्हाका कित्याक शिकोवंक दिनात म्हाका कित्याक थंय बसोंक ना म्हाका कित्याक तें ना ताणें केन्ना विचारना देवाच्या वर्त्या मोगान व्हरतना देवा सांगता आसतना देव खंय व्हरता थंय वचा आनी त्या प्रमाणे तुमचें जिवीत आपूर बायतारां मांडून हाडा मुगे भावनांनी भयणो आराधनांत आमी सम आंतोनीन कशें त्या जेजू कडेन उलयल्लो पळय त्या कुजना रावन आनी उपरांत त्या पवित्र सक्रामेंतांत सांगता बोनाविल्लान तूं ना तो ना म्हणटाना तो फकत उलयलो त्या जेजू लागीं त्या प्रमाणे उलया मोगाच्यानो आनी जेजू कसो उलयता पळय तुमचे कडेन आनी तशें जालें प्युरिटी ऑफ आवर रिलेशनशीप विथ माय गॉड अँड प्युरिटी ऑफ माय रिलेशनशीप विथ माय नेबर म्हळ्यार आमच्या घरांत जावन मुखार वयचें तशें जालें वर्तें जिवीत आमकां जियोवंक जेजू फावो करून दी आमेन आराधना नमना आराध्य घे अभिजात घे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य घे अभिजात घे आराधना नमना आराधना नमना करुणा सागर नीनागी है आ करुणेय तोररु नी बंदी है करुणा सागर नीनागी है आ करुणेय तोर नी बंदी है ओ देवा गुरुदेवा गुरुदेवा नमना नमना गुरुनी मागे नमना नमना गुरुनी मागे आराधना नमना आराधना नमना आराध्य घे अभिजात घे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना
अभिषेक घे आराधना नमना आराधना नमना येस जेजू मुखार आमी आसा आराधना तुका करूंक आयले हांव जेजू आमी तो मोग तुजेर परगट करच्याक आमकां तुज्या वर्त्या दिश्टींत संपूर्ण तरान तो परसड आमच्या थंय आसा कर आमकां तूं जाय जेजू तूं आसतना आमकां कितें सुणें ना जेजू तुज्या त्या मोगांत आसा ती सकत जेजू तुज्या त्या वर्त्या थंयसांत आमी वांटेली जावच्या आनी खरो नितळ निर्मळ मोग सन अंतोनीन तुजो केल्या बरी आमी हर एकल्यानी तो करच्याक आमकां तूं आदार जा जेजू महिमा दीप्ति उनियागी है आदीप्तिय ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा गीतेयु ನೀನಾಗಿ ಆದಿತ್ಯ ಓರಲು ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧಗೆ ಅಭಿಷೇಕಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ आराधना नमना ओय जेसो ಆರಾಧನಾ ನಮನ आराधन तुका ಆರಾಧನೆ अभिषेकगे आराधना नमन आराधना नमन हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 हाले जेसो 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 आमच्या त्या काळजान रोमोनी सुम्या तुझ्या जावयचे त्या कथावेन काळीज हा बरबाय तरान तुझ्या वरता जिवितांत एक जाले आमचे जिवीत त्या जिविता बरी करच्या आमचे जिवीत तुझ्या बरी करच्या आमचे जिवीत सदांत तुझ्या वरता मोगान बरलो आमी मोगान म्हणच्या आमकां ते बरेपण दी जेसो आमकां जाय जेसो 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 आमचो अस्त्र जेसो तो आमचो आदार जेसो आमकां जावन जाय जिताय ते वर्ता फुडां आमकां चलोवंक शिकय जेसो तुज्या मोगान भर जेसो हालेलुया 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 हाले हाले तू जेसो ते सुण्या मारी पात समानतोनीन बोनाविल्लाचे नास्तिकपण कान उडयल्लो तो जेजू कितलेशा जाणांच्या तू भावान ताणी तांकांच वर्तो करण आपण बुद्धवन म्हणल्या बरी तांकांच जेजू मुखार व्हड करलो जेजूच्या विशयान सवाल केले देवा विशयान सवाल केले आज खंय नान ते कित्याक म्हळ्यार वर्तो प्रिचर बेनीन म्हणटा कॅथोलिक समर्थेंत जाल्ली ती अजापां दुसऱ्या डिनॉमिनेशनान जावची ना कित्याक कॅथोलिक पवित्र सभेन आसा तो एवकरिस्ताचें बलिदान आनी आसा तो जिवन जेजू तांच्या त्या वर्त्या उंड्या मारिपात तांकां हर एका वेळा मेळोवंक येता आसतना आनी ती ताका मेळटा आसतना तांचे थंय बदलावण जाता म्हणटा तो त्या देखून
त्या बदलावण जरी जायती अजापाचे ते जातात आणि तो जेजू आज आमच्या मुखार आसा मोगाचे भाव आनी भयणी तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या जिवनांत प्रभायताना कितलेशे अजापात हाणें केल्या थोडी आमी पळयल्यान जावंक बरो थोडी आमकां कळीत नासतना गेल्यान जावंक बरो हर एक घडी जावन आसा आमच्या जिविताची अजापाचे अजाप देवाचे तर आमी तिंबेर पडली जेजूक नमस्कार करया सर पडोन म्हणया जेजू सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवान सगळ्या म्हज्या मनान संपूर्ण तरान तुजो हांव मोग करता आनी तूं म्हाका एकलोस आनी तुज्या संगतांत सदांची हांव आशेता Jesus आराधन करिया आमकां समर्पिया मोक्ता सो करता जसिंता मॅगी फ्रँकी रोनाल्ड विश्वास क्लॅरेन्स रेमेडिया पावलीन प्रेसी ह्या वेळार जेजून दिवचें तें उतर वर्तें जावन आसा भिये नाका रडा नाका हांव आसतना रडची गरज ना हांव तुजो जेजू आसतना रडची गरज ना फातये तीं सुत्रां नाईम विदोक ताणें म्हणली रडा नाका बाये हांव आसतना रडची गरज ना सांग बरें तुजे कश्ट सांग बरें व्हडले व्हडले साहित्य आसात ह्या दिसांनी भिये नाका जेजू लागीं ये जेजू लागीं सरतना सगळे तुजे कश्ट समस्या पिडा हर एकी तो बरें करता नितळ करता निर्मळ करता कित्याक तसली पिडा गुण केल्लो जेजू आमच्या सांगात आसा यस रेतीरी ह्या पुनशतान मागले मोगाचे न्हू जायते जाणां मागतना ताचे पैकी 2 जाण आसले तांची पिडा असली की ती गुण जाता की ना घेवन साहित्यच तांकां इल्लें बें आसलें कोणाक सांगूं नजो म्हणटाले पूण आज ताणें म्हाका सांगलें उतरां ही फादर त्या कॅन्सर पिडे जावन कंप्लीट गुण जाला फादर आनी म्हज्या भावाक ती पिडा आसली फादर तो नांस म्हण सांगून तो भाव रडो नासलो म्हजे कडेन म्हजो भाव 5 म्हयने उपरांत आसता की ना गी म्हण सांगून ताणें सांगून म्हाका दिसता 7 म्हयने जाले आतां आनी ताणें म्हाका एक मॅसेज घाली आसा तोय बरो जाला आनी तो पोर म्हजे कडेन फोन करून उलयलो बायला गांव जावन आनी म्हणटा म्हजो भाव बरो जाला फादर खंडीत जावन आमचो जेजून तें मागणें आयकलें फादर मागलें सगळें मागणें आयकलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कसली तुजी पिडा आसा ती देव मुखार दवर जेजू मुखार दवर आनी आयच्या दिसा वर्त्या पावडटान माग सगळे आमी उबी रावया मोगाचे न्हू सगळे आमी उबी रावया जेजूचेर आमचे दिश्ट कंसवया आनी ह्या वेळा जेजून जायतें बरेंपण केलां आनी देवाक आर्गां दिवया पयलें आमचें वर्तें काम जावन आसा देवाक आर्गां दिवचें संपाल म्हणटा हर एका सन्निवेशान देवाक आर्गां दी परत परत आर्गां दी आनी जेजू म्हणा लागलो हो कुड्ड जावन जल्म कारण कोण ताचे बातक न्हय ताच्या आवय बापायचे बातक न्हय देवाची पदवी आनी महिमा परगट जावच्या देवाची पदवी आनी महिमा परगट जावच्या समांतोन त्या कुजनात वचोन ते ल्हानांतलें ल्हान काम ताणें केलें ताका देवान वर्तो केलो आनी देवाचो वर्तो त्या जेजूचो वर्तो मोग कर सगळ्या नास्तीकपण बनाविल्ल्याचे मात न्हय थंय आसलेल्या सगळ्यांचें ताणें खाण घालें आनी रिमिनी परवा त्या शहराक तो गेलो आनी थंय ताका आयकनातले लोक ताणें सांगतना देवाचें उतर तो परगट करतना ते लोक ताका पळोवन रागान पयस वताले त्या वेळा गेलो आनी म्हणा लागलो मास्तल्यां कडेन तो उलय लागलो आनी मास्तल्यांक त्याचे जेची सुवार्थ परगट करतना मास्तले वयर येवन ताका आयकताले ते वर्ते अजाप तुमकां कळीत आसता आनी तसलें वर्तेपण समांतोनीन आमचें केल्लें आसता आमी जेजू कडेन मागलें जाल्यार खंडीत जावन तो आमकां दितलो म्हणल्यार वर्त्या बरोवशान देवगार दिवया देवाचो उपकार वावड्या ताची स्तुती करया पावण संको 12 पेज नंबर 12 Hosanna, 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 Hosanna Deva Bappa. Hosanna, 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 Hosanna.
호사나 호사나 대와 바파 모간와 공차 못베다라 상하다 모간와 공차 못베다라 सरसृष्टीच्या सर्वेस पोरा सरसृष्टीच्या सर्वेस पोरा उल्हासन हर्षन गप्या उल्हासन हर्षन गप्या होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 येशू ख्रिस्ता होसाना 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 येशू ख्रिस्ता आमा पत्यांक सुटका दिल्या आमा पत्यांक सुटका दिल्या नव्याची भान आमकां भरल्याक नव्याची भान आमकां भरल्या कळसांता अर्गां दिव्या कळसांता अर्गां दिव्या होसाना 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 येशू ख्रिस्ता होसाना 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 येशू ख्रिस्ता होसाना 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 पवित्रत्यात होसाना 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 पवित्रत्यात सता वाटेन सोलोन व्हरताय सता वाटेन सोलोन व्हरताय दैवीक देण्यांनी आमकां भरताय दैवीक देण्यारे आमकां भरताय संतोषान स्तुती गव्या संतोषान स्तुती गव्या होसाना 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 पवित्रत्या होसाना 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 पवित्रत्या त्रिएक देवाक होसाना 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 त्रिएक देवा होसाना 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 त्रिएक देवा देवा बापा महिमा सदा देवा बापा महिमा सदा येशू ख्रिस्ता स्तुती सदा येशू ख्रिस्ता स्तुती सदा आत्म्याक सन्मान सदा आत्म्याक सन्मान सदा होसाना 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 त्रिएक देवा होसाना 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 त्रिएक देवा हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. निरंतर हळटार आम्ही बसया मगाच्या जोकिम सैंड्रा सोनिया रॉल्विन प्रीतम ह्या वेळार देवाचे उतर सांगता अर्थात तोच जेसू त्या शताधिपती म्हणा लागला असलो अर्थ भावार्थ सगळे इस्रायलान पळयल्लो ना तूं आतां वस तो वेळ बाबार्थान पात्यल्ल्या त्या प्रमाणे तें जातलें आनी त्याच वेळा ताचो साकर बरो जालो आज मगाच्यान तुमी आयल्यात हांगा वो मोगान आयल्यात हर एका सनवारा म्हळ्या बरी तुमी धांवन येतात आनी आतां आमी जायत्या त्या पवित्रपणाक भरच्या खातीर आणखी चड त्या जेजूचो मोग आमी आपणावच्या खातीर आमी आशेन आसा आवंडेन आसा म्हणटा आमी आनी अशें आसा जेजू आमकां कोणाकी निराश करिना कित्याक जेजू लागीं आयिल्ल्या कोणाकी ना म्हणना त्या खातीर संत आंतोनीन केन्नाच विचारूं ना तो कितें सांगता हो कितें सांगता म्हजो देव म्हाका कितें सांगता म्हजो देव कसो म्हज्या विशयान चिंता देवा कशें मेसूंची जिणी जियोवचें तितलेंच ताका पडोन आसलें त्या देखून ताच्या हाताक कर ही लागल्यारूय तो भियोंक ना कित्याक ना ताच्या हातान ते व्हडले व्हडले बूक ऑगस्टीन बरें ह्या कोणेंय बरें लायल्यार तो वयर हंकारान बरो ना ताच्या बदलाक तो म्हणा लागलो जें कितें देवान दिलां त्या प्रमाणे सरळ हांव येतलो आनी अशें आसता मोगाचें न्हू ताका आसली ती पात्यणी वर्ती त्या पवित्र आत्म्या वयर पवित्र आत्म्याचे वर्ती मजत तो मागतालो मोगाचें न्हू आनी त्याच जेजू क्रिस्त सांगता त्याच जेजून दिल्लो तो मजतदार घेवन हर एका वेळा आसतालो त्या खातीर तो जेजू लागीं सरपडोन मागतना ताणें सांगोना पोरवा हांव वनाविल्ला लागीं वेता आनी तेदळ तुवें तें आसा जंय म्हूण ताणें सांगोना जेजू म्हाका कळीत आसा जेजू म्हाका कळीत आसा तूं थंय आसाय पवित्र उणें आसा कित्याक म्हळ्यार तूं रूप तुका हांवें बगलां तें ताचें बगत ताचो अनुभव कोणें कितें सांगिल्लें म्हण आमी काणोवचें न्ही तुज्या अनुभवान कितें जालां तुज्या अनुभवान तुका ती पात्यणी त्या देखून म्हाका जेनो जायते बडी आमी ती पात्यणी दवरना त्या देखून आमचें थंय तसलें बरेंपण आमी पळोवंक शकना केन्ना मनीस कश्टांनी येता त्या पिड्यांत येता त्या समस्येन येता त्या वेळार हांवें क्रिस्त म्हणचे जेजू तूं आसाय म्हाका कळिता तुज्या लागीं तांकां हाडल्यार ती बरीं जातालींच खंयच्याय पिड्याची ती येवन तोंडी येवन पांय दुखेन पांव उबे रावंक जायनातले येवन दांडो काडून येवन ती दांडो काण दोवरून वताली कित्याक म्हळ्यार आमची ती पात्यणी वर्ती देवा वयर आमी दवरची मोगाच्यान आनी जेजू वयर पात्यणी दवरल्याक ना म्हणून त्या खातीर सामान तोन जेजू कडेन मागलो मात आनी गेलो तो जेजू त्या पवित्र एवकरिस्ताक काडून गेलो खंयचो नास्तीक आसो न्ही कोणी आसोन तो ताका पडोन वचोना कित्याक तसो जेजू आसतना ताचे तितलो सक्तेवंत कोणी ना तुजे तितलो सक्तेवंत कोणी ना तुजे बरी आसलो कोणूच ना सरपद वेदार्थ बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सगळ्या वांजलांत ह्या सगळ्या बायबलांत तुमी गेले जाल्यार तुमच्या हर एका सवालांक जापी आसत पूण आमी वचना तेंचो आमचे प्रॉब्लेम हर एकल्याच्या सवालाक खंय तुका एक जावाब जाय सवाल उदेलें जावाब आसा त्या बायबलांत खंयचेय काड तूं ती ना जाल्यार पळय ताचे उपरांत दिसता
ही जावं पळोवंक कळत जाय मोगाच्यान. त्या देखून देवाची खुशी म्हाका घेते म्हणून आमी बसल्या पावना. देवाची खुशी जावन आसा. तुवें देवाचो अर्थ मोग करचो. देवा कसो हांव तुजो खंयच्या तरान तो मोग करूं. देवा तुका मेसूंची जिणी कसो हांव जियो, कशें हांव जियोचें, हें जायचें आमचें सवाल. आनी हें सवाल जातना जेजू आमकां खंडीत जावन दाखोवन दिता. अर्येक वाटो मुखार वच. जायते अभिलाशा आसून कांयच फायदो ना मोगाच्या भावना आनी भयणो. त्या खातीर तो जायर म्हणलो सिनागोगाचो अधिकारी जेजू लागीं धांवन आयलो आनी म्हणा लागलो, म्हणजे तूं बरें ना, ये जेजू ये, घरा ये, ताच्या तकलेर हात दवर माग. कालेकलो आमच्या रेतीर मंदिराक आयिल्लो म्हणटा, नायट विजीला म्हाका येवंक जावना फादर. कोण नाही अंकल, नो प्रॉब्लेम, येवंक जायचें तूं म्हणून काय. थोडे येवंक जायना, थोडी हरकत आसता. पूण सकाळीं येता आसतना म्हाका इतली तकली पडापड आसली, कितें जाता काय म्हण चिंतलें. फादर केन्ना माथ्यार तकलेर हात दवर मागोवन सांगलें. आनी त्याच वेळार गेल्ली ती तकली पडापड आसून येना. आनी त्या वेळार आनी एकली येवन म्हणटा, ताची तकली पडापड गेली खंय फादर, म्हज्या तकलेर हात दवर माग, ताचे कडेन सांग म्हळें. एका बातयेनी ना, ताची तकली पडापड गेली म्हळ्यार हांवें आयकलें फादर, त्या खातीर हांव आयलें. तुका पातयेणी ना तर कोणें कितें करूंक जाता मोगाच्या भावा आनी भयणी. जेजून म्हळेलें जालो पावार्थ ना. त्या खातीर जायरान विचारतना व्हडला सिनागोगाचो अधिकारी जायते ताका तोर आकळीत आसले. 5 बुकांचे सगळे पेंतातूक म्हणटा आमी, त्या बुकाचे सगळे शिकोण तो शिकलो. कित्याक सिनागोगाचो अधिकारी हेरांक शिकोवंक आसलें. ते सगळे कळीत जाल्यार येवन म्हणटा, जेजू ये. जेजू वचो ना, इमिडिएटली वचो ना. तो गेलो, येणें तेणें गेलो आनी वेतना वाटेर मेळ्ळी ती 12 वर्सांची स्त्री, रक्तस्रावाची स्त्री. तिणें म्हळें, हाच्या दगल्याचो कुडको आपडल्यार बरी जाता. पळया, हाच्या दगल्याचो कुडको आपडल्यार बरी जाता. आपडलो आनी जेजू म्हणा लागलो, कोणें म्हाका आपडलें? हांवें म्हणून तिणें एकच ताणें म्हणना. फेर्सीस म्हणा लागले, कोणाक कळीत आसा जेजू. पळया, आमच्या जायते बडी हें indifferent attitude of ours. That's why we don't grow. That's why we don't have that growth with the Lord. Indifferent attitude. आणि ह्या वेळार ते सगळे म्हणा लागले, कोणें आपडला म्हण. आमकां कितें गो, तूं इतलो जण हारी एकांका मोसोर ताच्या लागीं जो लोक आयिल्लो पळोवन, इतलो लोक आयलो न्ही हाच्या लागीं मोस. दुसरें उडापे आमी हें जाता की त्या खातीर येता म्हळ्यार एवरीबडी नोबडी समबडी एनीबडी. आमचें एस्केपिझम. त्या देखून मोगाचें न्हू जेजू ती म्हणा लागली, आतां म्हाका बरें जालां, म्हजें तें रक्तस्राव रावला, तर हांव कशें ओके रावूं. गेली ताच्या पांयाक पडले आनी म्हणा लागली, जेजू हांवें आपडलां तुका, हांवें आपडलां. आनी जेजू म्हणा लागलो, बाये तुज्या बाबार्थान तूं गूण जाली, वच. आनी तसलो बावार्थ आसूंक जाय मोगाच्या भावान आनी भयणी. आमच्या थंय बावार्थ कोणें तुज्या भितर रिगोवंक जायना. तूं काय हेच येतो पातयेवन येवन सोतो दुबाव करूं वचचा नाका. केंच्या म्हळ्यार दुबाव आसा, वच आनी फायंड आउट फ्रॉम द बायबल. कोणा मेळ्ळ्या बरी जीब आड गेलें तें म्हाका कळीत ना. तो आसलो जाल्यार येतो आसलो, म्हाका कित्याक अशें जायना, म्हाका कित्याक तशें जायना. मालगाड्यांचो सिराप आसा गी, तो आसा गी, आमच्या घरांत उद्दारच जायना. तुवें जायत्या जाणांक वायट केलें जाल्यार तुका उद्दार जाताय. तुवें बरें केल्यार मात न्ही. तूं मेळिल्लें म्हणल्यार बरें मस्त्रान हाग्यांत द्वेशान बसताय, कोणाक बरें करूंक नाका. आनी तूं आतां चिंताय हांव एकलोच, म्हाका सगळें आसा, कालें आसा. जेजून म्हणलें उतरां उडा सकाळ. आज रातीर तुका आपन वयलें जाल्यार तुवें बांदिल्लीं तीं कोठारां कोणाक दादूत बरलाय बळें तें कोणाचें जातालें तें. म्हजे भावण्णो, आपूण बायतरान जेजू सांगता आसतना सम आंतोनी बरी कितें काणकोण वचो जाय, प्युरिटी ऑफ हार्ट अँड प्युरिटी ऑफ रिलेशनशीप तें जावन आसा. नितळ निर्मळ एक संबंध देवा कडेन ताका आसलो आनी ताचो संबंध पळयल्लो जेजू हर एका वेळा ताका आदार दितालो, ताचे सांगता. आनी ताका दुबाव नासलो. त्या देखून ताणें सांगूना बोनाविल्ला येताना तूं थंय आसा म्हूण दाखय म्हणना. ताणें म्हाका कळीत आसा जेजू, म्हाका कळीत आसा तूं कोण म्हणून म्हाका कळीत आसा. वर गेलो पळया बोनाविल्ला, तकली बागोवन लज एन बुडोवन
सगळे ताचे नापास. आणि उपरांत म्हणा लागलो सूख जालें म्हजें, सूख जालें. आनी अशें आसा मोगाचे पावन आनी भयणीनो, तुज्या जिवनान कितें जाय तें सगळें जेजू कळीत आसा. तुजें जिवन सरेंडर कर. जांग पुरो आज आसा ती पिडा, जांग पुरो ती खंत, एकसूरपण जायतें दोस्ता, एक एकलींत आसात, दोगांत आसात, कितें करचें म्हण कळीत जायना. पूण देवान आमकां जायतें बरेंपण दिता आसतना आमी घेतिल्लें न्ही गे. आनी आज तें एकसूरपणी जेजू सांगता आसतना एकसूरपण म्हण बगाना मोगाच्यान. जायत्या जाणांनी विचारचें आसा, फादर तुमकां प्रायज जाता न्हू, कोण आसा फादर? उलोवंक कोण येवची नात फादर. हात पांय सामा आसतना पुरांक जाणें जाय फादर तुमी. आनी फाल्यां सकाळीं तुमकां खंय चलोवंक आनी जायना जाल्यार कोण आसा फादर? तो आसा. ताचे कडेन उलय. बस, आमकां कापुजिनाक बरें कोपेलां आसा. वचून बस बिंदास. 8 घंटे 10 घंटे 12 घंटे उलय ताचे कडेन. तो केन्ना ना म्हणून तो तुजे कडेन उलयता. कोणेय येवन कोणेय हें करना. तूं कोणच्या पडलो उपरांत कोण येतालो? कोण येवन सोना येना. जीव आसतना ते जमा आशिल्ल्यांक तूं पळोवंक येना खंय. आनी तस जाल्यार पळोवंक येचें म्हूण तूं आशेता तें रॉंग. त्या देखून जेजू आसा, जेजू म्हजो, तो इतल्या आपुरबाय तरान समजून घेतलो. फ्रांसीस ऑफ असिसी म्हणटा, जेजू तुजे ते 5 गाय म्हज्या वयर कसय कसय कोणसोन ते 5 गाय. पाद्रे पियो म्हणा लागलो, कोणसोन ते 5 गाय. पण सान आंतोन म्हणा लागलो, जेजू तूं आसाय, खरच हजार आसाय. म्हज्या जिवान तूं आसाय, म्हज्या कुडीन तूं आसाय, म्हज्या आत्म्यान तूं आसाय, म्हज्या काळजान तूं आसाय. या तें तस जालें बरेंपण आसतना मोगाचें न्हू. खंयच्याय पिडेच्या पाळांक तुजें तें रावोंक जावचें ना. आनी जेजू तें सारकें करता. हांव पात्तेलो त्या मनीस तो भाऊ म्हणटाना सरप्रायज एक थिंग. सेकंडली आय वॉज नॉट सो मच सरप्रायज. सेकंड थिंग कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसलें ती सगळीं म्हणटाली, तेजी बायल रोडोंक लागली, फादर कोणाकी सांगना ताका आसा म्हण. ताका कळिता म्हळ्यार ताका कळिता. तूं कगळीत कोणाक कळीत जाय जे जावन असो म्हण कांय भियेनाका. कित्याक म्हळ्यार सोसायटी थोडे फावटी मागीर जायते ताका शिमटी लायता म्हण थोडी भियेता. ओके आसन तें तांकां धरलें. पूण जेजू कळीत नातलें खंयचेंय ना. ह्या वेळार तुजी पिडा, तुजे कश्ट, तुजे वळवळ सगळें ती सांग जेजू, सांग जेजू म्हाका तुज्या मोगान बरोवंक जाय. आय वॉन्ट टू हॅव दॅट प्युरिटी ऑफ लव विथ यू, दॅट प्युरिटी ऑफ लव. आनी तें नितळाय म्हज्या त्या रिलेशनशिपान मदेगात कांयच नाका. तुवें तितलेंच म्हळ्यार पुरो, तुवें एक शब्द म्हळ्यार पुरो. आनी सिनागोगाचो अधिकारी म्हळ्यार कितें जालें ताका बार राग आयलो एक्चुअली. कित्याक म्हळ्यार वो टायम वेस्ट करता, ताची तूं थंय वळवळोन आसा. आनी खंयचोय दाखतेर येणें देणें वचून हो तें आमच्या तिम्मापांत वचून जेवंक रावलो जाल्यार आनी तुमची कोणी थंय वळवळ्ळी जाल्यार तुमी ताका वण्णाना थंय धरना. काल जेवताय हांगा बाकासुरा बरी ये तूं. हां पूण सिनागोगाचे अधिकारीक जेजू वयर कांय करूंक जावना. जेजू अल्टार गेलो. मागीर अल्टार वेताना मदें सांगलें, ए तुजी तूं मेलें आनी कित्याक ताका त्रास करतायत आनी येवचें नाका. जेजू म्हणा लागलो तें मरो ना, न्हिदलां. हांसा लागले सगळे, हांसा लागले. कित्याक म्हळ्यार पावडते नातले मनीस. आनी ह्या वेळार जेजू म्हणा लागलो, जावं पळया या गेलो. तेच्या तेका क्लोज सिसांक व्हरून गेलो, आवय बापायर गेलो आनी थोड्यांक व्हरून गेलो. आनी म्हणा लागलो, स्त्रिये तालिता कुम, उठ उठ उठ. मगाच्या भावनान म्हणजे जेजू घर की साध्य आसा. मगाचे थोडे फुडें आमी चिंतचे हें 7 दिनां कोण ना, कितल्या वर्सांची पिडा कोण ना, कितल्या वर्सांची शुगर कोण ना, कितल्या वर्सांची BP कोण ना. पयलें ताचे लागीं वच, पयलें ताचे लागीं वच. मागीर तो तुका सांगतालो कितें करीत जाय म्हण. त्या प्रमाणे तुजें जिवीत सगळेंच ताका समर्पीत कर. समर्पणाचें गीत आमी गायता आसतना मोगाचें न्हू जेजू मुखार आमी संपूर्ण तरान एक जावया. You and your God, you and your Jesus, only that, you and your Jesus. ते आसलें सांव आंतोनीचें कुस्ना जावन मी अँड माय जीजस. तो कोपेलान आसून, तो आनी खंय आसून, तो पवित्र क्रिस्तांत म्हज्या कुडीन, म्हज्या काळजान तो आसा. म्हज्या काळजान तो व्हरते त्या जागो घेवन आसा. म्हजें काळीज ताच्या मोगांत आज पेट्टा. म्हज्या ताच्या मोगान पेट्टा आसतना सायडीर आसले ती पिडेचे पाळां, पिडेचे काणां सगळें उलपन वतालीं. त्या खातीर तेच जेजूचो मोग तुज्या काळजान पेटोनी. पान संख्या 49.
या संसारात हांव आसतना म्हजे खातीर जेजू जियेतना बेना म्हाका दुखना म्हाका हर एक दीस आनंद म्हाका या संसारात हांव आसतना म्हजे खातीर जेजू जियेतना बेना म्हाका दुखना म्हाका हर एक दीस आनंद म्हाका आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू हालेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया वारे साव वादळ साव लरायल्यारी मोचे संगी जेजू आसता भेना म्हाका वारे साव वादळ साव लरायल्यारी मोचे संगी जेजू आसता भेना म्हाका दर्याची लारां थंड केल्लो जेजू संगी आसता भेना म्हाका दर्याची लारां थंड केल्लो जेजू संगी आसता भेना म्हाका या संसारात हांव आसतना म्हजे संगी जेजू जियेतना बेना म्हाका दुखना म्हाका हर एक दीस आनंद म्हाका संतोष उल्लास तृप्ती मोग धोती ताळाय सृष्टिकाय आणि तेच वर्त्या तरान बळेपण कालतेपण देवाच्या वर्त्या मोगाचो उदंड जर तुझ्या जिवीत सुपाळ करता पिडा शिडा कश्ट नश्ट म्हाका आयल्यारी गुण करसो जेजू आसता भेना म्हाका पिडा शिडा कश्ट नश्ट म्हाका आयल्यारी गुण करसो जेजू आसता भेना म्हाका मोच्या चिनयेन जेजू आसतना कितेंच भेना म्हाका मोच्या चिनयेन जेजू आसतना कितेंच भेना म्हाका या संसारात हांव आसतना मोचे खातीर जेजू जियेतना बेना म्हाका दुखना म्हाका हर एक दीस आनंद म्हाका या संसारात हांव आसतना मोचे खातीर जेजू जियेतना बेना म्हाका दुखना म्हाका हर एक दीस आनंद म्हाका आलेलू आलेलू आलेलुया आतोबा आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया आलेलू आलेलू आलेलुया हालेलुया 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 काळजाच्या कुड्यात सगळ्या तुझ्या काळजात
स्तुतीकर जेलची अर्गारी होगला वंदान तुका जेजो म्हण वंदान तुका जेजो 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 इतले सांग तुझ्या वंटाने तुझे वंटा उक्तीत जावं दी तुझ्या वर्ता काळजाच्या गुण येता जेजो वर्तो अनुभव करो जेजो म्हाका तो जाय वर्तो नितळ संबंध तुझ्या ते आनी एकामेकांत तुझे कडेन तो नितळ संबंध असल्यार हर एक बरेपण म्हाका जातालें जेजो म्हाका सांबाळ म्हाका राग म्हाका जाय तो जाय जेजो तो संबंध जाय तुझे सांगता आसचो वर्तो अनुभव तुझे सांगता रावचो वर्तो अनुभव म्हाका जाय जेजो जेजो म्हाका तो बरें कर नितळ कर निर्मळ कर म्हज्या थंय आसले आडकळे पातकां कितें सकळ नाका जालें वेश हगे बांदपास सगळें बांदपास काडून उडय जेजो काडून उडय आनी म्हाका नितळ कर हालेलुया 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 जेजो म्हजे संगे आसतना कांयच म्हाका बेना पिडा शिरा असल्यार बेना कित्याक म्हळ्यार तो ती पिडा शिरा उणी करता कश्ट नश्ट असल्यार हांव भियेना कित्याक म्हाका बरो करचो जेजू म्हजे सांगता आसा गुण करचो जेजू म्हजे सांगता आसा आनी तो म्हाका सोडिना कॅरन मालिनी रेचल जॉयस नेथन चेरी ह्या वेळा ती वरती उतरां जावन आसा जेजूची आय एम वेटिंग टू शो माय फेवर टू यू माय हार्ट इज फिल्ड विथ कंपॅशन हांव तुका तें बरेंपण दाखोवंक आसचो आसा म्हजें काळीज तसल्या मोळायन भरला मोळायन भरला तुझ्या खातीर तस जेजू त्या कुत्सार आपले मांस रगत वरयलो एकलोच दुसऱ्या संवसारान कोणूच ना मगाच्या ह्या वेळा तेच जेजूच्या वर्त्या जिवितांत वांटेली जाल्ली आमी ह्या वेळा जेजू आमकां खंडीत जावन सोंड घालचो ना एकच एक उतर पुरो जेजू एकच एक दिश्ट पुरो जेजू एकच एक आपणी पुरो जेजू आनी सगळें बरें जातलें आनी त्याच बाबार्थ दवरनो साम आंतोन अजापाची अजापा करून सकलो आनी कितलेशी अजापाताची जाली त्याच वर्त्या जिवितांत खंय सकडी उणेपण आसा थंय बरेंपण हाडलें खंय सकडी अन्याय अनित आसा थंय न्याय आनी सत्य उगडापें केलें आनी त्या खातीरच त्या बाळका जेजूक आपल्या हातान घेवचें वर्तें भाग त्या नितळ निर्मळ काळजाच्या साम आंतोनीक पावो जालें कित्याक तसो रिलेशनशीप विथ दिस गॉड ताच्या देवा लागीं तसो संबंध नितळ निर्मळ आसलो आनी जी कोण नितळ निर्मळ आसा तांच्या हातांनी म्हणल्या बरी जेजू खेळटालो तांच्या जिवांत जेजू जायती कार्यां करतालो तांच्या वर्त्या पुढाराच्या वाटेंत जेजूच चलतालो त्या देखून तांबडो दर्यो विंगड करून ताच्या लोकांक सोलोन हाडलो जेजू सकतेवन बळवून म्हाका आनी तुका त्याच मोगान तो आरयता तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावया मोगाच्या न्हू एक घडी भर आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार जेजूक पळयात जेजू कडेन कितें उलोवंक आसा सांगात अगेस रावा नाकात कित्याक त्या जेजू कडेन उलोवचें वर्तें भाग सान आंतोनीन आमकां दाखोवन दिलें आसा हेच्या दिसा सांत आंतोचे वरती परब आमी आज संभ्रमतना सांत आंतोन त्या लिटरली त्या जेजू कडेन येवकरीच्या जेजू कडेन उलयतालो जेजू सांगतालो तो हर एक त्याचे बगणा हर एक त्या काळजाचे अत्रेक आनी जेजू सांगता तो आसतना तो केन्नाच तो खंत हुस्को जडाई वचें हेरा विशयान चिंतचें तें कांय ना देव म्हजे विशयान कितें चिंता तितलेंच ताका पडोवन गेल्ले शिवाय दुसरें कांयच पडोन वचोना देव म्हजे विशयान कितें चिंता आनी देव म्हाका कितें करूंक आपयता तितलें ताका जाय आसलें दुसरें कांयच ना त्या देखून देवान घालन दिल्या वाटेर तो चल्लो आनी भोव वापरपाचो श्रेश्ठान जालो ताची ती उतरां आनी ताच्या जिबेन पळया मोगाच्यान तो मरण पावन 300 वर्सां उपरांत ताची कूड उस्तिल्ली खंय आनी उस्तीत आसतना ताणें देवाची उतर परगट केली ती जीब जीव आनी बोनावेंचर त्या वेळाचो फ्रांसिस्कानांचो
मेळासो वडील तो म्हणटा खंय हा जिबे घेतले वर ते गाजयले तुवें त्या जेजूचे नाव आणि त्या जेजून त्या जिबेक कितले वर ते सजयले आज म्हणा लागलो काही बनावेंचे. तर मगेचे भावन आनी भयणो तुझे आनी म्हजें जिवन आमी सजय म्हळ्यार बऱ्या तरान आमी जेजू सांगता सजय. जेजू सांगता आमचो मोग वांटून घेयच जाय. तोच मोग उपरांत पासरचो. एकामेकाचो मोग करूंक जाय वय, पूण एकामेकाचो मोग केल्यान आमी देवाचो मोग केलो म्हणूंक जायना. त्या खातीर जमानतोर म्हणटा पयलो तुजो मोग तुज्या जेजूचो आनी तो मोग तुका विस्तारूंक शकता हो तुज्या बोवारी. तो उबो गांस आसा पळय तुजो आनी तुज्या देवाचो मोग तो करेक्ट नीट आसा जाल्यार तो उपरांत परजड 8 गांस जावन आसा तुजो आनी तुज्या भाव भयणीचो, तुज्या आनी तुज्या घरच्यांचो, तुज्या आनी तुज्या नेबराचो, तुज्या आनी तुज्या सगळ्या परजेचो. आनी हे जावन आसा कुर्साचो गुर्तू आनी कुर्साचो अर्थ अर्थ तर जेजूच्या वर्त्या मोगांत आमी जियेतना मोगाचें न्हू. एकामेका मुखामळ करून रावात, दोगां एकामेका मुखामळ करून रावात. खंय तुमी आसात थंयच लागीं तुमचो एक हात तांकां तांच्या तकलेक पावत जाय. पयस रावोन जायना. एकामेका मुखामळ करा. पयस रावलीं वसात. एक सुरी जायनाकात. आमच्या जेजून कोणाकय एक सुरे सोडूना. आमचो जेजू म्हणटा संबंद तुजो एकामेकाचो पयलो देवा कडेन केल्लो तो संबंद आज त्याच देवाच्या नांवान एकामेका खातीर मागोवंक तुका मेळिल्लो अवकाश सोडिनाका. आनी ह्या वेळा मोगाचे पावन तुमचे दोळे बंद करात. तुमचो उजवो हात मुखार धरात. तुमचो दावो हात तुमच्या काळजा वयर दवरात. तुमचो दावो हात तुमच्या काळजा वयर दवरात. उजवो हात त्या मुखल्या व्यक्तीच्या तकले दवरात. आनी वर्ते मेळिल्ले वर्तो अवकाश मोगाचे न्हू. भोव वापरपाचे नितळ निर्मळ काळीज जेजूचे पवित्र काळीज, मरियेचे कथावणी काळीज आनी त्याच जावं आंतोनीचे निर्मळ काळीज. ही 3 काळजां आज आमी पळयली अल्टार. आनी अशें आसतना आमचें काळीज कितेंय जावन तें बरें जावच्या खातीर ह्या वेळार एकामेका खातीर आमी मागया. एकामेकाच्या कश्टांत दुखांत आमी वांटेली जाता आसतना तांकां आमी कितेंच कडी उणेंपण आसा आमकां कांय कळीत ना. तुज्या मुखार आशिल्ल्या व्यक्ती विशयान तुका कांयच कळीत आसचें ना चड, पूण ताच्या काळजाची अत्रेक जेजू जाणा. आनी तूं ताचे खातीर मागतना जेजूचो हात त्या व्यक्तीच्या तकलेर आसा म्हूण आमी चिंतचें. जेजू तुनसू तुजो हात ह्या मुखल्या व्यक्तीच्या तकले वयर आसा आनी म्हजे वयर जेजूचो हात आसा. म्हजे वयर जेजूचो हात आसा. जेजूचो हात आसतना कांयच भिवची गरज ना. कित्याक समांतोनी केन्नाच एक दीस एकच एक ताच्या जिवनाच्या मेळटा न्ही. एक दीस ताणें जेजू विशयान दुबाव विसरलो ना. कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसलें जेजू कोण म्हूण. जेजू आपल्या काळजांत आसा आनी जेजूच्या काळजांत तो रिगोन बसलो म्हूण येत. कित्याक त्या खातीर जेजू ताच्या हातान खेळटालो. बाळ जेजू ताच्या हातान खेळटालो. आनी अशें आसता मोगाच्या भावना भयण मागा एकामेका खातीर मागा. ताका बरेंपण जावन बरी शांती समाधान उल्हास हें भोव गरजेचें. आज आमकां दुसरें कांय नाका. आमच्या रेखला कडेन इल्लें नातलें इल्लें फुडें आसा, पूण तें समाधान आसा गी, तसलें शांती आसा गी, तसलें उर्बा आसा गी, तसली तृप्ती आसा गी, या तसलें खालतेपण म्हजें तें आसा गी. समांतनी बरी सरळ जावन जाला गी. इतलो वर्त तो जावन आसलो जाल्यार थियोलॉजीचो स्कॉलर जावन आसलो जाल्यार डॉक्टर ऑफ द चर्च जावन आसलो जाल्यार ताणें केदाळापणी एक दीस म्हळें गे म्हाका तुमी कित्याक दिनात, म्हाका कित्याक प्रिचींग करूंक दिनात म्हणून विचारलें ना. दिल्ल्यान तो तृप्ती पावलो. दिल्ल्यान ताणें घेतलें आनी त्या देखून देवान ताका वर्तें केलें. ह्या मुखल्या भुरग्याच्या जिवनांत वर्तेंपण आपणाव देवान ताका कितें दिलां तें ताका कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. देवाच्या नांवान तूं माग ताच्या खातीर, मुखल्या व्यक्ती खातीर माग. ताका बरेंपण हाडच्याक कितेंय चड उणें आसा, पिडा आसा, ही सगळी पिडा प्रत्येक तरान आमी कॅन्सर पिडे वळवळच्या खातीर ह्या वेळा मागता. मोगाचें न्हू. ट्युमर पिडा वळवळच्या खातीर मागता. लिवर सरोसीस, पॅनक्रियास डिसीज, किडनी प्रॉब्लेम, लिवर प्रॉब्लेम, बीपी, कोलेस्ट्रॉल, शुगर असले कसले पिड्यांत वळवळचे आसात ताचे तुमकां कळीत ना ताची पिडा, पूण जेजू कळीत आसा. तुवें धरलो हात गोण करचो बळादेक जेजूचो हात. ये जेजू म्हज्या घरा ये म्हज्या दुयेच्या तकलेर हात दवन माग. ताका बरें कर. ताचो ताप सुटोन वचून दी. तें बरें जावं दी. वय तोच जेजू आज कांयच गळाय करनासतना तूं हांगा आयिल्ल्या खातीर, तूं ह्या पुनशेताक वेलांगडी मायेच्या पुनशेताक तुवें येवन मरियेच्या कथावणी काळजाच्या परबे दिसा तूं तिका मेळोंक आयलाय आनी मेळोंक आयलाय. आनी जेजू म्हणटालो म्हज्या आवयक मेळोंक आयल्यान हांव तुका आशिर्वादीत करता. आनी तुजो हात जावन आसा जेजूचो हात. तुज्या तकलेर बसलो तो हात जेजूचो हात. आनी आतां
आमी मागया तेंच बरेंपण जावच्या आणि संपूर्ण तरान देवाच्या वर्त्या जिवितांत आमी एक स्टांजा पवित्र आत्म्याची सकत मागून घेवया आणि पवित्र आत्मा आमचे ते देवताना सगळें बरेंपण तो आमकां हाडटलो आणि त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत बरेंपण घालतलो. पवित्र आत्म्या कृपे तोच पवित्र आत्म्याची सगत ह्या वेळा जेच्या नावान जेच्या आम्हाला रक्ताच्या बळा सगळे देवच्या जेजो वय देवन ये देवन ये जेजो आमचे वय आणि संपत आमकां नव्या रूपीत करच्या ह्या भुरग्यांच्या सगळ्या जिवितांत तुजो करम मोग करून ताका शिकय तुज्या मोगा निर्मळपण जमा नितळ निर्मळ सन्मान रसो तुजे थंय आणि एकामेका थंय तो देव जेजोर तो मोग संपूर्ण तर आमचे पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तोंड देवोन घाल तुझे बेसवा घाल तुझे वर्त मोग रोमारी तो कालचारी दसन अंतोनी केल्लो तसलो वर्त मोग तुझ्या आमकां तुजी कृपेनी लबोय आमकां तुजी कृपेनी बोळादी कर आमची अस्कतची आमच्या देवाचे अस्कत बोळादी कर आमची आमच्या देवाचे पिडा कोणका जेजो जेजो आपण या भुरग्या नितळकर निर्मळकर त्या बेसा आणि बर पवित्र आत्म्या सागोरा तुझ्या वरती सगळ्यात तसो वरतो प्रभाव सगळ्यात तांच्या देवानी देवन सगळे पिढा तकले तळे उबरे आसले हर एक दुखी हर एक समस्या हर एक उड्यापण ह्या भुरग्यांक नितळ करून तांकां तुज्या वरती बेसा सागोरा आमचे तोंदेव आमचे तो देव आमचे तो देव आज सकल गाडया मगाच्यान आता सगळे आमी येवकारी समुखांत दिंबेर पडया येवकारी समुखांत दिंबेर पडया एक वर्स जेजो आमच्या मुखार आसा नितळ संबंध रचूंक ताचे आशीर्वाद आमकां गरजेचे हिज ब्लेसिंग्स आर मायटी पावरफुल आणि ते आसतना आमी दिंबेर पडून ताका नामान करून ताचे आशीर्वाद घेवन ताच्या वरत्या सक्तेन बरोवंक आतां आमी तयार जावया. येत्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोतला नव्यो रीती अधर्या सर्वोन्वेच्या अस्कत्विस्या बावटाचे मोठ्या सशे बापा तशेच पुता उल्हासाडी स्तुतीजा पोतवी महिमा सस्ना एका स्थळ्या हसेता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासामी नावाता ए देवा विचे सक्रमेंत काल तुझ्या कस्टमरां सुगडास तुवें आमकां सोडलाय सोड आनी सोड पवित्र सक्रमेंता बगिदा जाल्या आमकां तुज्या मोगान सदांच नितळ निर्मळ सांबाळ सोड आनी सोड त्याच वर्त्या बरेपणाचो संबंध तुजे थंय आनी एकामेका थंय रचूंक आमकां तूं आदार दी जो जेत आनी रजवट चलयताय सस्नाच्या सस्ना आमेन. भरपूर मापान सुमेचे वरती आशीर्वादात आमी घेवया.
मेळिल्ल्या उपकारांक अर्घ जावन मीस दिला. जूड कोरेया आनी कुटाम कुलशेकर, स्टेफन फेर्नांडीस आनी कुटाम शिरवा, जेनेट क्रास्ता बचपे, प्रवीण श्वेता डिसोजा आनी कुटाम कंडलूर, डिसोजा कुटाम मेंगळूर, सॅमसम मार्च क्रास्ता पेरंपल्ली ताचो आज बर्थडे, लुसी डिसोजा मणिपाल, रीगन डायस सस्तान, अजय रायन मानवेल कोळालगिरी, एडवर्ड फ्लाविया ओलिवेरा सस्तान, अनोश डायस कक्कुंजे, इल्टन पिंटो बंटवाळ, मेलविल ज्योती मतायस नेजार, अनालिया लोबो होन्नावर, रियाना फेर्नांडीस पालदाने, स्टेफन आनी जेम्स लोबो होन्नावर, स्नेहा आल्बन डिसोजा कुंदापूर, विल्सन बुत्तेलो आनी कुटाम ब्रह्मावर, प्रीतम करिश्मा आनी कुटाम ब्रह्मावर, मार्ता पिंटो केलराय, सुईविन जॉस्विन डिसोजा माउंट रोझरी. तशेंच त्या सावांचे मिसां ह्या परी आसात. शरल डी अल्मेडा त्राशे प्रत्येक त्या सावां खातीर, मायकल डिसोजा आनी कुटाम बॉम्बई बरी भलायकी मेळोवंक, पावल बर्तलोमियो बॉम्बई प्रत्येक त्या सावां खातीर, प्रियांका डी अल्मेडा मणिपाल बाळंतेर बऱ्यान जावं. तशेंच देवादीन संतान डिमेल्लो ताच्या खातीर मीस दिता मार्गारेट डिसोजा बारकूर, देवादीन क्रिस्टोफर डायस मीस दिता सिंथिया डिसोजा, देवादीन सिप्रियन डिसोजा ताच्या खातीर मीस दिता नितीश कुमार डिसोजा वरकाडी, देवादीन रॉबर्ट पिंटो ताच्या खातीर मीस दिता सिलेस्टीन पिंटो किन्निगोळी, देवादीन मार्टीन डिसोजा हाच्या खातीर मीस दिता फ्रांसीस डिसोजा उडुपी, देवादीन फिलिप लोपेज मीस दिता रेमेडिया लोपेज आनी कुटाम होन्नावर, देवादीन घरच्या आल्माक मीस दिता आयरीन कर्नेलियो संतकट्टे. संतोषाच्या आईच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा पापा पुताक पोवेतत्म्याक भक्ती वंदिया, सडवणेच्या इतिहासान चरणदासीच्या जीवनात विचित्र कृत्यां केल्ल्या देवा आमी असिया. देवान संसारा सोमो केलो, आपल्या पुताक संसारी धाडलो, मोरये कुशी सोमोणी सालो, जावन सोडगोंडार जालो. देखून मोरये संगी आमी समेळ्या, देवा कर बलिदान पेटोया. देखून मोरये संगी आमी एकया, देवा कर बलिदान पेटोया. संतोषाच्या आईच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा पापा पुताक पोवेतत्म्याक भक्ती वंदिया, सोडवणेच्या इतिहासान चरणदासीच्या जीवन विचित्र कृत्यां केल्ल्या देव आमी असिया. मुगेच्या भाव भयणीनो बोवा परबयचो स्वागत तुमकां मागता. मिसेच्या बलिदानांत देवाचें वर्तेपण आमचें थंय जाता आसतना सर आमचे त्या सवान सांगाता घालून माय मोगान एक कुटुंब जावन पवित्राच्या नांवी मिसेचें बलिदान आतां आमी संभ्रमया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरयेचे गतावीण अपुरबायचे पवित्र काळीज आज आमकां आपयता सगळ्यांक आमच्या कळसांत जागो दवरच्याक. आनी जें कितें आमी जागोन दवरी जाय तें मोरयेन आमकां शिकयलां. त्या प्रमाणे आमची काळसां अपुरबायची दाळची मोळची करच्याक तिणें आमकां आपोवणें दिलां. आनी एक श्रेश्ठ संत आज ताची परब आमी संभ्रमता, संत आंतोन. आनी संत आंतोनची अजपाची जिणी मात्र न्हय, ताची आत्मीक दायजाची जिणी आमकां प्रेरीत करता. आमी आत्मीकपणान बरोवंक भाग्यवानपणाची जावंक मात न्हय, त्याच येवकरिस्तथंय आमचो खरो मोग व्यक्त करून निर्मळपणान नितळपणांत देवाचो आनी एकामेकाचो संबंद आमी जोडून घेवंक. ह्या आमी घेता आसतना
देवाची वर्ती सगत आमच्या थंय सदांच उर्ची जाताली. दोडत्या मापान देव आमच्या संगता राज करूंक येता आसतना ताचे आजारपण अर्येका घडये आमच्या काळजा मनांत आसूं दी म्हूण आमी मागया. उणेपण आमी बघून खरे बरो संबंद देवातय आनी एकामेकांतय रोसूंक कसले अडखळी असल्यार ते पयस कर देवा आनी आमकां नितळ निर्मळ कर म्हण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपददा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांचे तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरें सारून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बगेर सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं विनंती करात पण प्रार्थना मागता. सरपददा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सश्टाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा सजनाच्या देवा तुवें पादुवाच्या भगवंत आंतोनी खऱ्या पावर्ताचे हुशार प्रसंगदार आनी गरज आकांतान आसल्याचो ती रासरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेचो पाटलाव करूंक आमकां शिकय आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमी मागता आमच्या समेत उपता जेजो क्रिस्ता वळवींग तो कर देव तुजे पवित्र आत्म्याचेपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांची संतत कीर्तिवंत जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकांमध्ये. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळीं वळखून घेताली. हांव सर्वेस्परांतय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवांतय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रृंगारायलेले एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी भुंय झाडां उत्पन्न करता आनी बागेन बियां किर्लून वयर सरतात तशें सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपणांनी वाकाडणी वयर सराशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा आता आणि सदा सर्वथा. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा आता आणि सदा सर्वथा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वय सर्वेस्परा नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावं महिमा आता आणि सदा सर्वथा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावं महिमा आता आणि सदा सर्वथा. उदेंती तोंड अस्तम ते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुती सांग. सर्व जनांगामध्ये तसो महोन्नत अंतराळा वयर गसता
ताची महिमा सर्वेस्पराच्या नावाचा आता आणि सदा सर्वदा कलत्यांक धुळींतली तो कळटा दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडटा कुंवारा बराबर तांकां सागो दिता वय आपले परजेच्या कुंवारा मदें तांकां बसयता सर्वेस्पराच्या नावाक महिमा आता आणि सदा सर्वदा सर्वेस्पराच्या नावाक आता आणि सदा सर्वदा. सगळं आम्ही उभी राहूया आणि विसाचं उद्गार आम्ही गायन करूया. Alleluia, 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 alleluia. सदैव तू अंक्वारी मरिये देवाचे उतार जगोवन दवर आपल्या अंतस्करणांत तुवें आटयले. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोबे आसो. साम लोकांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ. महिमा तुकाय सौम्या. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता अर्सनचे बरीन ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाठी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची माय बाप नेणा जाली. तो पळणाऱ्यांच्या पांगडांत आसतालो म्हूण लेखून एका दिसाची वाट चलोवन ती पाठी आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो ताका मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमा पाठी गेली. 3 दीस उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो. शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकोन तांकां तो सवाल घालून आसलो आनी तांची सवालां जापे आयकले समेस्त ताचे जाणटिकाय विस्मेत जाले. ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड कंदुकान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नाजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो पूण ताच्या मातेन असो संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्त. उडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर. आसारतान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. पोरये पोरी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी मुद्रा आयकूंक उर्बे सामकां कर.
तुझी कुशी पाळू कृपेन आमकां भर पयल्या सेवेंची उदार आमकां कर चलयेचे आदर्श घेवन गैरान आमकां भर लो आनी वायन बापाक तो स्विकार कर आसातान क्रिस्ताच्या रुपांतर मोरये पोरी जीवन आमचें तुका भेटयता जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परतता म्हज्या मुखाच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद देवा बापा मानता तसलें जामणो मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्या शुभेच्छा देवा सैज म्हणून घे सर्वेस्परा आमच्या मोगळा बापा ह्या काणिके धरी आमे जबरी जमल्या भुरग्यांक तुज्या हातान दिता जें कितें हांगा जाली बदलावण आमच्या अर्विकल्याच्या जिवानान जावं दी चड आनी चड कर नितळ कर सम्मान रसो आमकां तूं शिकय आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक देन वासोया ओयशे आमी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद आनी सस्नाच्या देवा सरकाळी आनी सत आमी तुका देन वासोवं फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सांगान तो तुज्या भक्ताच्या मानागी परब संभ्रमूंक तुजी पळय सभे तूं पाव करताय ताज्या पुण्यवान जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमच्या गिन्यान उजोडयता ताच्या मगण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजे स्तुती गायता पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सगाडी संवसार ओला तुज्या बरे बाबा ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय बाबा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरी तुज्या पवित्रात्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर पण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टी कराराचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात But the goat purgatoria
सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन हो आम्ही बघता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेकता बापाच्या मनासणे पुन्हा जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास काढता आणि जिवीत सवूंड आणि सोडोवची काल्स तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येवं आणि तुझी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता आणि जीवची कूड आणि रगत सेवतेला आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोवडास कर लियो आमच्या भगवान बापा लेसली आमच्या गवली बापा आणि सगळ्याचे केवर घबराबर तिका प्रति मुखांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सदर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर तांकां आनी तुजे इश्टे खातीर मेल्ल्या समयस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळोवंक फाव कर आम्हा समयस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकुर मर्य देवाचे माये संगाती भगवंत जुजेती सपती भगवंत धर्मदूत भगवंत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगता त्याचे जोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना भोव मोगाचे आणि अपुरबायचे प्रार्थना जेजून आमकां शिकयलां ताच्या संगात एक सावन नितळ निर्मळ संबंध आमी रसूंक हे मागणे आमकां आदार जाता सांगाता आमी म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची बदकां बगोस काळण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्वर सर्व वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गीचे बाग आणि आमच्या सोडवंदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकादांतली वाटय कित्यार सुरकी पदवी आणि महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती समाधान आणि माय मोग सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो एकवटाचो आणि माय मोगाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शैली संसाराचे पाप करतली आमची काबूल कर देवाची शैली संसाराचे पाप करतले आमची काबूल कर देवाची शैली संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भोव मोगाच्या भाव भयणीनो पळय आमचो सोमी जेजू सदांच आमच्या संगत आसो सामान तोनीन भोव नितळायेन ताका वर्त्या मोगान आपलो दनीकन घेतलो आमी त्याच प्रमाणे ताच्या वर्त्या जिवितान वांटेली जावच्याक आपोवणे आसा हाच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या कसोत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
कळसाधारा सोम्या मुच्या आईला दारू गडू धन्या राकोडाला ही सोम्या तू कळसन मुच्या भरते प्रकाशन सगींच्या कर्जादारार तुझ्या हाये रावता मोगाणोलो दिता सर्माका वळखतायदार मोगान उगडता कर्जात राजाव करता कर्जादारा सोम्या मोच्या आईला दारू काढून गण्या राकोळाला ती सोम्या तू कर्जान मोच्या बोलते प्रकाशन सगींच्या भागीतो सागरतो सागृतासो गणयाक रातो रावसो हांव तुमकां सांगतास आस्तीन ते आपल्यास आडळते तो दितलो कर्जगारा सोम्या मोच्या आईला दारू काढून राखून रावला ही सोम्या तू कर्जान मोच्या भरते प्रकाशन सर्गीच्या मस्ते खरे मोचे काणप्याचे मोगानावे वांचे रगते कालसिंतले ताणांची बागोवचे सस्तीची बी देवची कर्जाधारा सोम्या मोच्या आईला दारू काढून दे मी म्हणटा सदांकाल वय संसार सरेपर्यंत हांव तुमच्या संगता आसतलो प्रार्थया सर्गेच्या बापा भगवंतान तुझ्या आणि तुझ्या पवित्र सभेचे विश्वासपणान सेवा केल्ल्या खातीर सस्ने संतोषो मुख ताका पावो जालो आमी आतां सेवलेल्या जेच्या कोडी रक्ताच्या बळान तेच्या पावलांनी चलोवन तुजे आनी आमच्या भाव भयणीचे मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी तेच्या सांगता ससनाचे सुख भोग आमकां पावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमची सवय असो आणि सर पदवेदा दे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन बो अपरसो आणि नितळ निर्मळ संबंध देवा थंय आनी एकामेका थंय रसूंक वचून आज क्रिस्ता शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाची बुडबुका आयच्या दिसाच्या रितीरेक स्पॉन्सर दिल्ले नांव आसूं सांगतना पद रिचर्ड तुमकां मानाची वाद दिवन तुमकां सन्मान करतले संतान क्वाड्रोज कटपाडी मेलविल ज्योती मतायज नेजार लॉरेन्स रोड्रिगस संतकट्टे RP डिसोजा तोट्टाम तुझ्या भुरग्या पासून विनंती वेळकळीचे माये तुझ्या भुरग्या पासून
विनती कर वेळंगणीची मोई तुझ्या भुरग्यांपासून विनती ए पो नितळ अवंकारी भो भाग्यवंत इंद्रादीन जेवची भो निर्मळ आवय जावं ससण जावन तुका विंचून काडली देवपुताक तू गर्भे समजचे वेळी तुका बगल्या आदीक वर्त्या आनंदाचो उगडास करूंक तूं म्हाका पावो कर म्हज्या मागण्याचे उरपेन तो आनंद परत्यान तुका दिवं वा तो आणखी चड वाडोवंक हांव भोव चड अतिरिक्ता ए दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये तुज्या आनंदाचो भक्तीन उगडास करतल्याक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाठय तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुतीचेर पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवण्याचेर भर वचून आनी तुज्या बळवंत ससयेच्या आदारार होंदोन भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परततां हे म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनंती कर देवाचे बग्यान कशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळचे कर न्हय तर म्हाका अदीक गरज अशे उपकार मेळचे कर म्हण ह्या नव्यान हांव तुजे लागीं परतून मागतां आमच्या सरगर्जो आतां आमी त्याच वेलांकडेन मायेच्या मजतीन जेजू मुखार दवरया बरें काम मेळोवंक आनी बरी भलायकी मेळोवंक भुरग्यांनी बरें शिकोवन पास जावं आनी घरान समाधान आसूं भुरग्याचे देणें पावस जावं पयल्या गांवांत वेची विसां मेळोवंक आनी बरें काम मेळोवंक सगळे प्रॉब्लेम किडनी प्रॉब्लेम गूण जावं MBBS सीट मेळोवंक ताप बरो जावं बरी भलायकी आनी मतीक समाधान मेळोवंक लग्नाचें कार्य बऱ्यान जावं हाताची दूख बरी जावं आनी घेतिल्ले पयशे पाटी दिवचे पासत लोन घेतिल्लें फारीक करूंक ताका पाटी मेळोवंक बांटेर बऱ्यान जावचें कामान भद्रती मेळोवंक आनी बरें काम मेळोवंक अन्य सांगात सोडूंक गव्हर्मेंट काम मेळोवंक नीट परीक्षेन बरें मार्क काडून पास जावंक घराचें काम बऱ्यान जावंक बरो जिणे सांगाती मेळोवंक न्यूझिलंडा वेची विसा मेळोवंक पयशांच्या अडचणींत हांव सुटका मेळोवंक पियोणें सोडूंक पांयाच्या गांठीची दूख बरी जावंक आनी चलोवंक जावंक शिरांची पिडा गूण जावंक आनी पांयाची सूज बरी जावंक केसीन जीक मेळोवंक आनी जागो स्वाधीन जावंक घर बरें आमला विकून वचोंक मोतीची पिडा गूण जावंक जर्मनी वेची विजा बेगी येवंक रीण दिल्लें पाटी मेळोवंक चिंतिल्लें काम बरें जावंक पायलट जावंची आशा आसा BP शुगर नॉर्मल येवंक आनी हार्टची पिडा गूण जावंक श्वासकोशांतली एलर्जी आनी सिरांची पिडा गूण जावंक कान उडो जावंक आनी समाधान शिवंक इंटरव्यू बऱ्यान जावंक आनी ऑस्ट्रेलियान बरें काम मेळोवंक बंद केलो रोड उक्तो जावंक दुबायन बरें काम मेळोवंक आनी बरी जिनियस सांगाती मेळोवंक आनी त्या प्रमाणे दुबाव पयस जावंक इंजिनियरींग कॉलेजींत सीट मेळोवंक गल्फराष्ट्र झुजोगींच रावंक घरांत समाधान आसूंक हानी ह्या ऑपरेशन बऱ्यान जावंक नवो बिजनेस सुरू केलां तें सक्सेसफूल जावंक नवो पासपोर्ट बेगीन मेळोवंक पेंगटाची दूख बरी जावन चलोवंक जावचे पासत पोस्ट ऑफिसान बरें काम मेळोवंक उश्ण दिले भांगार आनी पयशे पाटी मेळोवंक कुटुंबांतली कोर्ट केस बेगीन सिद्ध्या जावं जागो बऱ्या मोलान विकून वचोंक हाताची दूख बरी जावं कॅन्सर पिडा गूण जावं हे सगळें त्या सवा मरियमाच्या आदारान आमी तिच्या हातान दिवया जें कितें अपुरबाय तरान आमकां ती बरें करूंक शकता तें सगळें आमकां मेळटलें तुज्या मानाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मारिपाक तुज्या मध्यस्थिकेतय म्हाका आसची वर्ती पातयणी उसारूंक हांव कशी व्हरतां तुजो दैवीक पूत तुजे कुशी आसतना ताणें तुज्या कथावेण काळजान पेटयल्ल्या सैबावरत्या मोगा आनी आनंदाच्या मानाक हांव तुजे लागीं परतून मागतां हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक पेटयतां नमान म्हजे कृपे मुरिल्ले समजे सांगता श्रेयांत तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशें जेजो बघेवची बरी देवांची माये अमोपे खातीर कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान म्हजे कृपे मुरिल्ले समजे सांगता श्रेयांत तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझ्या कुशेंचेचो Magiunsi Maria Davao Sumay, Amo Pekatina Tikar, Atanium Samanach Amen. मान मरिया गुड पेमरे लय समजे जे संगत आश्रयम तत्व सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशेंचेचो Magiunsi Maria Davao Sumay, Amo Pekatina Tikar, Atanium Samanach Amen. हे देवाचे माये घे हे मजे प्रणाम गब्रियल बड्यान पहिले बटे वर्त्या मोगान हे भक्तीन गुरपेन भरलेले म्हणल्या प्रमाण तुझ्या सर्गीच्या आनंदाच्या कुरोवान सबार परसळी मोत्या ते जाऊन दीत म्हणा हांव कशी व्हरता आणि संवसारांत अंतपर्यंत ते परसळान वाडोव दीत म्हणत वेगता हे दुखेस्ताचे बुजावणे देवसपूत मनीस जाताना तुका बगल्यावर त्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागता तुझे पदवेदार मध्यस्थिके मारी पास जोन दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागल्लो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर तुका भेटयता तुज्या मानाक येदळ पर्यंत मनशान केली सर बरी कामां जेच्या मोगान काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटिल्लें ह्या मोगा पासत हो कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागता आयक म्हूण म्हजी कालती मागणी आणि जोन दी म्हूण हांवें मागले ते उपकार सम्याचे नवे आमचो आदार सम्या दयान आयक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सवे असो हे सम्याच्या कोळी पिडेन कष्टांच्या तुझ्या साकरांचे तिश्ट गाव आणि तुझ्या रचल्या आत्म्या सौकसा दी असे कष्टवरी तांची साल ताणें बदलोवन वेगीन सांगा तुझ्या दयेन भलायकी मेळोवन क्रिस्त आमच्या सोम्यावर वे खाको दरा सोम्या भावार्थाच्या पुस्तवण दरा तुझी मीत मेर नासलेले ताळे लगी आमी मागता दयेन भेट कर म्हण या तुझ्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची ताची तूं बिरमत पाव हे सोम्या आनी आतली भलायकी तांकां पाटी मेळो तुझ्या इगर्जेन ते तुका अर्घा दिवन दीत जोची हाताने दार करताय देव ससनाच्या ससना स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोव्या असो तुमकां राखो तुमच्या भितर असो तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान असो तुमकां वाडतको तुमच्या फाटल्यान असो तुमचे जतन करूं तुमचे वयर असो तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आणि तुमचे सवे सदांच रावो Naman moriye Boman pavosale Raktu amkamaye Daivik kurben karle Naman moriye Boman pavosale Raktu amkamaye Daivik kurben bharle Nekit tu patyache Rupne tu mogache Mai tu amchi sauche Bhakti और ते आमचे नेके तू पात्याचे रूपने तू मोगाचे माय तू आमची सावचे ते के देव आमचे
대화체 벌건동 꿀대체 어드시도 세베체 라올레르 또 모가체 논딜 또 대바체 벌건동 꿀대체 어드시도 세베체 라올레르 또 모가체 Eke tu pantiace Rupne tu mogace Mai tu amci sauce Bhakti orte amce Neke tu pantiace Rupne tu mogace Mai tu amci sauce Bhakti orte amce Mogal putaso Angkwar mari Ashiwati amka Chisucha povit Amasawa Dituche Ashiwa Belai kece mae, Amabaset inadikere Daria Sukra, Amabaset inadikere तुम्ही समस्त बडव्यानो आणि भक्तानो Amabaset inadikere Bhagyavan Kristuचे कृपे निरंकार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांचे बाबाचे आणि पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन